छे हा हॅलो टेस्ट छे आणि लोकाची परवा कसली आम्ही मौज करताना तुझी तुझी खबर इथल्या लोकांची सोपान पावताना तू मुझे जाताना आणि लोकाची परवा कसली वाकडे देखल्याक वाईट चिंतेल्याक आम्ही आयच्यान सुटका दिली वाकडे देखल्याक वाईट देखून आता पहिले तेर्सा सवे आम्ही आमच्या मेल्सनाच्या रोसाचेर मोरये मायची सगळी ससाई बेसांव आतां मागुया. आमच्या बाप्पा सरगिंच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राजम काय तुझे कुशी सरकार देता तसे संसारात जाऊ आणि आम्ही आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पतका बगस आणि आमका ताळणे पडवून देऊ नका पुनवेटंतले आमका निवार पेंबरले सुमी तुझे संगत स्त्री आम्ही तेर दूस देव आणि सदैवी फॉल तुझे कुशिन चेंजेस మేము ప్యాకాతే నది కరతాణ్యంచా మరణంచ వేళారమేన్ पेंबरले सुमी तुझे संगत स्त्री आम्ही तेर दूस देव आणि सदैवी फॉल तुझे कुशिन चेंजेस बगेन मरे देवच మేము ప్యాకాతే నది కరతాణ్యంచా మరణంచ వేళారమేన్ पेंबरले सुमी तुझे संगत स्त्री आम्ही तेर दूस देव आणि सदैवी फॉल तुझे कुशिन चेंजेस देवच మేము ప్యాకాతే నది కరతాణ్యంచా మరణంచ వేళారమేన్ दसादी दसाताने दास आमेन सत्मंता देवाक सर्वदरा बापा सर्गाने प्रथमेचार असणारा आणि जेसू ख्रिस्ता त्याच्या एकल्यास पतामच्या सम्या तो पवित्रत्म्यार बेगरबे समालो औका मरी तांसल malo फॉन्स पेले दकाल तने कससले तका कुर्सा जडलो तो मेलो आणि दकाने के पेलो तो मेल्यामध्ये देवलो तिसरे सामेल्यांतलो परतून छुआंसलो सर्गा सडलो सर्वद्विदा देवपच्या उज्ज्वया बसला त्यांच्या जुयांचे मेल्यांचे मुनसुबे करून घेतलो सत्मंता पवित्रत्म्यांक कथोलिक पैसबे भक्तांचो एकतार पत्तांचे बक्षाने कुडीचे जवानपण ससनाचे जिवीत आमेन. दुखीचे मिसते पहिलं मिसते समिजी जो म्हणान मग त्या रागात गमेता आमचे बाप्पा सरगिंच्या तुझे नाव पवित्र जाऊं तुझे राजम कयूं तुझी कुशी सरगार जाता तशी संसारान जाऊं आमचो दीस पडतो ग्राचा जमकांदी आणि आम्ही आमचे शिकलेल्या बक्षिता तशी आमची पतका बगस आणि आमका दाल्लें पडो दिव नका पूण वाईट आणले आमका निवार आमेन. नमान मरिये कुरपंबरले सुमी तुझे संगता श्री आम्ही ते तू सदैवन सदैवी फॉल तुझे कुशिन चेंजेस बगेन तिमरे देवाच मे अमवपिया का देरुनाधिकार आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुरपंबरले सुमी तुझे संगता श्री आम्ही ते तू सदैवन सदैवी फॉल तुझे कुशिन चेंजेस बगेन तिमरे देवाच मे अमवपिया का देरुनाधिकार आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुरपंबरले सुमी तुझे संगता श्री आम्ही ते तू सदैवन सदैवी फॉल तुझे कुशिन चेंजेस बगेन तिमरे देवाच मे अमवपिया का देरुनाधिकार आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुरपंबरले सुमी तुझे संगता श्री आम्ही ते तू सदैवन सदैवी फॉल तुझे कुशिन चेंजेस बगेन तिमरे देवाच मे अमवपिया का देरुनाधिकार आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुरपंबरले सुमी तुझे संगता श्री आम्ही ते तू सदैवन सदैवी फॉल तुझे कुशिन चेंजेस बगेन तिमरे देवाच मे अमवपिया का देरुनाधिकार आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुरपंबरले सुमी तुझे संगता श्री आम्ही ते तू सदैवन सदैवी फॉल तुझे कुशिन चेंजेस बगेन तिमरे देवाच मे अमवपिया का देरुनाधिकार आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुरपंबरले सुमी तुझे संगता श्री आम्ही ते तू सदैवन सदैवी फॉल तुझे कुशिन चेंजेस बगेन तिमरे देवाच मे अमवपिया का
उन्नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मध्ये कृपा भरले सुमी तुझे संगत आश्रय आम्ही ते तू सदैव आणि सदैवी फॉल तुझे कुशीन चेंजेस भगेंती मरे देवाच मे अमोपिया गादीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मध्ये कृपा भरले सुमी तुझे संगत आश्रय आम्ही ते तू सदैव आणि सदैवी फॉल तुझे कुशीन चेंजेस भगेंती मरे देवाच मे अमोपिया गादीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मध्ये कृपा भरले सुमी तुझे संगत आश्रय आम्ही ते तू सदैव आणि सदैवी फॉल तुझे कुशीन चेंजेस भगेंती मरे देवाच मे अमोपिया गादीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या सदां सुवता आमेन. आमेन. आमच्यात काम कौशी उमकडच्या जंतले आमकडवर समे सत्म्या सडकन सरगारण पावय. दुसरं मिसेस समीजी जो काम्यामंदो जरबदनी मारतात. आमच्या बाप्पा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जाऊन तुझे राजम काय तुझ्या कशी सर्गा जाता तशी संसारात जाव. आमचो दीस पडतो ग्रास चमकादी आणि आम्ही आमचेर शिकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बगोस आणि आमकां दाल्ल्यान पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवारा आमेन. नमान मुरी कृपेन बरुले समी तुझे संगता श्री आंबित तू सदैव आणि सदैवी फॉल जे कुशीचे जिज भगेंती मरे देवाच मे अमोपिया गादीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरी कृपेन बरुले समी तुझे संगता श्री आंबित तू सदैव आणि सदैवी फॉल जे कुशीचे जिज भगेंती मरे देवाच मे अमोपिया गादीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरी कृपेन बरुले समी तुझे संगता श्री आंबित तू सदैव आणि सदैवी फॉल जे कुशीचे जिज भगेंती मरे देवाच मे अमोपिया गादीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरी कृपेन बरुले समी तुझे संगता श्री आंबित तू सदैव आणि सदैवी फॉल जे कुशीचे जिज भगेंती मरे देवाच मे अमोपिया गादीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरी कृपेन बरुले समी तुझे संगता श्री आंबित तू सदैव आणि सदैवी फॉल जे कुशीचे जिज भगेंती मरे देवाच मे अमोपिया गादीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरी कृपेन बरुले समी तुझे संगता श्री आंबित तू सदैव आणि सदैवी फॉल जे कुशीचे जिज भगेंती मरे देवाच मे अमोपिया गादीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरी कृपेन बरुले समी तुझे संगता श्री आंबित तू सदैव आणि सदैवी फॉल जे कुशीचे जिज भगेंती मरे देवाच मे अमोपिया गादीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरी कृपेन बरुले समी तुझे संगता श्री आंबित तू सदैव आणि सदैवी फॉल जे कुशीचे जिज भगेंती मरे देवाच मे अमोपिया गादीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरी कृपेन बरुले समी तुझे संगता श्री आंबित तू सदैव आणि सदैवी फॉल जे कुशीचे जिज भगेंती मरे देवाच मे अमोपिया गादीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरी कृपेन बरुले समी तुझे संगता श्री आंबित तू सदैव आणि सदैवी फॉल जे कुशीचे जिज भगेंती मरे देवाच मे अमोपिया गादीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. बाप्पा कनी पुत्ता कनी पवित्र आत्म्या सदान सर्वथामे ये मुझे जिजू अमजद काम कौशी उमकडच्या जंतले आमकडवर समे सत्म्या सडकन दिवल्या सरगारण पावय. तिसरं मिसेस म्युजिसच्या मस्तकार कंठ्याचा मुकुट सणसितात. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे ना पवित्र जाऊन तुझे राजम काय येऊन तुझी कुशी सगळा जाता तशी संसारान जावं. आमचो दीस पडतो ग्राचा चमकादी आणि आम्ही आमचेर शिकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बगोस आणि आमकां ताल्ल्यान पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवारा आमेन. नमान ब्रेगर पेंबरले समिति जे संगता श्रेम तेर तुम सदैव वन सदैव पालजी कुसची जिज भगेंती मरे देवाच मे अमोपिया गादीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान ब्रेगर पेंबरले समिति जे संगता श्रेम तेर तुम सदैव आणि सदैव पालजी कुसची जिज भगेंती मरे देवाच मे अमोपिया गादीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान ब्रेगर पेंबरले समिति जे संगता श्रेम तेर तुम सदैव आणि सदैव पालजी कुसची जिज भगेंती मरे देवाच मे अमोपिया गादीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान ब्रेगर पेंबरले समिति जे संगता श्रेम तेर तुम सदैव आणि सदैव पालजी कुसची जिज भगेंती मरे देवाच मे अमोपिया गादीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान ब्रेगर पेंबरले समिति जे संगता श्रेम तेर तुम सदैव आणि सदैव पालजी कुसची जिज भगेंती मरे देवाच मे अमोपिया गादीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान ब्रेगर पेंबरले समिति जे संगता श्रेम तेर तुम सदैव आणि सदैव पालजी कुसची जिज भगेंती मरे देवाच मे अमोपिया गादीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान ब्रेगर पेंबरले समिति जे संगता श्रेम तेर तुम सदैव आणि सदैव पालजी कुसची जिज भगेंती मरे देवाच मे अमोपिया गादीर उन्नती कर
कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. नमान ब्रेगर पेंबरले सुमित जे संगता श्रीम तेर तुम सदैव वन सदैव पॉलजिकस चीज भगेंती मरिये देवाचे मे आम पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. नमान ब्रेगर पेंबरले सुमित जे संगता श्रीम तेर तुम सदैव वन सदैव पॉलजिकस चीज भगेंती मरिये देवाचे मे आम पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. नमान ब्रेगर पेंबरले सुमित जे संगता श्रीम तेर तुम सदैव वन सदैव पॉलजिकस चीज भगेंती मरिये देवाचे मे आम पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. महिमा बापान बताणी पवित्र आत्म्या साधी सदा सुरुवात आमेन. ये मुझ्या जिजो आमच्यात काम कौशी आमकडच्या जंतले आमकाणवार समे सत्म्या सडकन जितके सरल्या सरगारण पावय सौत मिसे समिजिजो कला परत पर्यंत कुणी स्वावण वेता आमचे बापा सरकींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवंक तुझी कशी सरकार जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दे आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां तळणे पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव सदैव पाळ तुझे कुशीचे जेजो. भगेंचे बरे देवाचे मे आमो बापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव सदैव पाळ तुझे कुशीचे जेजो. भगेंचे बरे देवाचे मे आमो बापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव सदैव पाळ तुझे कुशीचे जेजो. भगेंचे बरे देवाचे मे आमो बापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव सदैव पाळ तुझे कुशीचे जेजो. भगेंचे बरे देवाचे मे आमो बापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव सदैव पाळ तुझे कुशीचे जेजो. भगेंचे बरे देवाचे मे आमो बापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव सदैव पाळ तुझे कुशीचे जेजो. भगेंचे बरे देवाचे मे आमो बापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव सदैव पाळ तुझे कुशीचे जेजो. भगेंचे बरे देवाचे मे आमो बापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव सदैव पाळ तुझे कुशीचे जेजो. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव सदैव पाळ तुझे कुशीचे जेजो. विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव सदैव पाळ तुझे कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे मे अमोपिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. महिमा बापा पुता आणि पवित्र आत्म्या दसो आधी दसो आता आणि सदा सर्वता आमेन. इमजा जेजो आमची पदकां आमकां बक्षी उंकडाच्या अवजांतले आमकां निवार सुमी सत्म्या सरकन तुजी काकुळची आदी गरज असल्या सरकार वन पाय. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवंक तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रासात आमकां दी आणि आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आणि आमकां दादल्यान बडो दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवाराम. नमान मरिये कृपे भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फौज कुशीचे जेजो. भगेंती मरिये देवाचे मे आमो बापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपे भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फौज कुशीचे जेजो. भगेंती मरिये देवाचे मे आमो बापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपे भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फौज कुशीचे जेजो. भगेंती मरिये देवाचे मे आमो बापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपे भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फौज कुशीचे जेजो. भगेंती मरिये देवाचे मे आमो बापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपे भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फौज कुशीचे जेजो. भगेंती मरिये देवाचे मे आमो बापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपे भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फौज कुशीचे जेजो. भगेंती मरिये देवाचे मे आमो बापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपे भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फौज कुशीचे जेजो. भगेंती मरिये देवाचे मे आमो बापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपे भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फौज कुशीचे जेजो. भगेंती मरिये देवाचे मे आमो बापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये
Maria Kurpemberle sum tuje sangata Sri Amita tum sadem and sadem fold kusi changes so Again, Timri, Devachme, Amavapia, Tirnatikar, Atanium Chaman Javelarame. Naman Maria Kurpemberle sum tuje sangata Sri Amita tum sadem and sadem fold kusi changes so Again, Timri, Devachme, Amavapia, Tirnatikar, Atanium Chaman Javelarame. महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या Survata, Amen. Images, Amkam, Shame, Kadajav, Jan, Lem, Kanivar, Same Satmia, Sir, the Slang, Sargarvan Pawai. आमच्या जीवा अमृतनी बर्वशा तुका मी गुलामरताव परदेशाय वेचे बालका या तुझ्या गणांदस्ताव आस्कारणी उसकासर आम्ही कारदान करता तो तुमचे शके ए तुझे आमचेर परते आमच्या वैर परते आणि या परदेशा प्राण जगदीम पाल तुमका दकाय ए देणी मोगाळी दुलभ्यमकारी मरिये देवाचे बसने आम्ही पावसांच्या गते सम्या का कुतमचे कर सम्या का कुलतमची कर क्रिस्ता का कुतमचे कर क्रिस्ता का कुलतमची कर सम्या का कुतमचे कर सम्या का कुलतमची कर क्रिस्ता एकम का क्रिस्ता एकम का क्रिस्ता दैन एकम का क्रिस्ता देन एकम का सर्गिंचा देव बाप्पा कुलतमची कर देव पुत्ता संसरचा तारो का कुलतमची कर देवा पवित्रत्म्या संती सीमा तिंदादी एकास देवा कुलतमची कर भगवंती मोरिये अमा बसवण्याती कर भगवंती देवाचे मय अमा बसवण्याती कर भगवंती अंकरीचे अंकरी अमा बसवण्याती कर ख्रिस्तचे मय अमा बसवण्याती कर पवित्र सभेचे मय बसवण्याती कर काकोळतीचे मय अमा बसवण्याती कर रे गुरपेचे मय अमा बसवण्याती कर भूषणी बुरवशाचे मय अमा बसवण्याती कर बोणी तळे मय अमा बसवण्याती कर बोणी स्कळंती मय अमा बसवण्याती कर कन्नतले मय अमा बसवण्याती कर आपोट मय अमा बसवण्याती कर मोगा पात्र मय अमा बसवण्याती कर विचित्र मय अमा बसवण्याती कर सबोधनी मय अमा बसवण्याती कर रसनाराचे मय अमा बसवण्याती कर सडवंदराचे मय अमा बसवण्याती कर भूषणी अंकारी अमा बसवण्याती मना कर पात्र अंकारी अमा बसवण्याती कर परगटून फौजल्ले अंकारी अमा बसवण्याती कर पदवीदार अंकारी अमा बसवण्याती कर दयाळी अंकारी अमा बसवण्याती कर विश्वासी अंकारी अमा बसवण्याती कर नीतीच्या आसिया अमा बसवण्याती कर सन्वयाच्या शियसना अमा बसवण्याती कर आमच्या संतोषाच्या कारणा अमा बसवण्याती कर आत्मेंग पळंगणा अमा बसवण्याती कर मान फौजल्ल्या पळंगणा अमा बसवण्याती कर भक्तीच्या परिमित पळंगणा अमा बसवण्याती कर गुप्त गुळोबा अमा बसवण्याती कर दविदच्या बुरजा अमा बसवण्याती कर दड्याच्या बुरजा अमा बसवण्याती कर स्वर्णच्या मंदिरा अमा बसवण्याती कर सल्ल्याच्या अर्का अमा बसवण्याती कर सर्गींच्या दरवट्या अमा बसवण्याती कर फतेवराच्या अनेकेत्रा अमा बसवण्याती कर पिढेसांचे बलायके पातक्यांच्या आश्रया अमा बसवण्याती कर तळांतराच्या करण्याच्या शकाये अमा बसवण्याती कर दुखेस्तांचे बुजवणे अमा बसवण्याती कर क्रिस्तवांच्या आधारा अमा बसवण्याती कर बडव्यांचे रनिये अमा बसवण्याती कर पत्रियर्कचे रनिये अमा बसवण्याती कर प्रवादीचे रनिये अमा बसवण्याती कर अपोस्तलाचे रनिये अमा बसवण्याती कर मातेराचे रनिये अमा बसवण्याती कर कोणपेसराचे रनिये अमा बसवण्याती कर अंकारीचे रनिये अमा बसवण्याती कर समेस भक्तांचे रनिये अमा बसवण्याती कर सैंबाच्या कथावीन गरबी सांभाळले रनिये अमा बसवण्याती कर सरगेंगे तळले रनिये अमा बसवण्याती कर बोपोय रजरीचे रनिये अमा पोटमाचे रनिये अमा बसवण्याती कर समाधानाचे रनिये देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले समकाय स्मिया देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले तुझ्या ससे काळ ये देवाचे बघेंजमय आम्ही येतो आमच्या घरचा आमच्या मागण्याचा व्यापार करी नका कोण समेस विघ्नातले आमका सदांस निवार आनंद बरीत आणि सदैव अंकारे भगवंते देवाचे मय बसत विनंती कर सध्या बसने मी पावसांच्या गते प्रार्थूया ये देवा तुझ्या पुता आपल्या जिने मरणा जीवनपणावर ससनाच्या बचविते नमका जंदरलाय बघे नमका मरियेचे बोपय रुजरीचे मिश्र मी निळतना तांतो आटा पिला समी पटलाव करीसो आणि तांतो बसायला मी जोडी शेकर म्हण आम्ही तुझ्या लगे परतन मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या समी पात आमेन ख्रिस्ता माये तू आमचे माय सर्गे ओलो मारताव माये आम्ही तुझे बुरगे तू
आमची माय तू आमकां जाय तुझे सरशेन येता विघ्ना आडवार सुखा दुखान माय तुझो आदार मागता विघ्ना आडवार सुखा दुखान माय तुझो आदार मागता मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो मारता माये आम्ही तुझी भुरगी मेल्सनची सगळी बळ्याक मोगाची कुटुंबाची पुरा घराभितर असची सक्कड शर्यात माटवाक्यात तुमची बसकान स्वीकार करचे कार्य सगळे वेळार सुरू करचे वेळार पंता पोवची सगळी जबाबदारी म्हज्या हातान दिला देखून दयेकन आज तुमचो सहकार वाश येता देखून कुटुंबादारांनो घरा भितर असची सगळी दयेकन माटवाक्यात नांगसर मुक्लीम बसका तुम्ही स्वीकार करात थोड्याच मिनिटांनी कार्य सुरुवात करूंक आसा फिरगज विगार बापी पावतले कार्य सुरू करचे पहिले मोरयेची बेसावा ते तेर्सा मारिफात 1000 पौंड मोरयेमायचे या रोसा महत्वाचे या रोसा कार्याचे आम्ही मागले आसा होरेत्राई मेल्सन जे मुखल्या कुटुंबाचे मागले आसा आणि आता कुटुंबादारांनो तुमची बेसावा सत्त कुटुंबाची पावली म्हणून अशी हांव आयकलें आणि उपरांत येयल्ल्या कुटुंबादारांक आमी उपरांत अवकाश करून दिता देखून नवरो आता थोड्याच मिनटांनी वेदीर आयतो जातलो तुमची बेसावा मेल्सनाक पाठोवच्याक देखून पयले आवय बापायन आयते जावंक आसा बाप्पू माम आकयो आसात मावश्यो आसात सगळीं हांगासर आसात म्हणून या देखून थोड्याच मिनटांनी तुमी आयते रावचे
मोल बार पळयल्यार काही संद्रेम दिसता गे तुमकां संद्रेम दिसता गे काही संद्रेमले लिपले बरे दिसता न्ही तो मळबारचो संद्रेम पुरा आमच्या मेल्सनच्या मुखामळाचेर पळया गे कितलो बरो आमचो मेल्सन आसतना परजळता न्ही वैमो कितलो बरो परजळता न्ही आमचो संद्रेमा बरे आमचो नवरो मेल्सन पळया वेदी मुखार उबे राव पयले कोण प्रांगासर वेळार हजर आयल्या तुमकां समेस्तांक बरो येवकार बरो स्वागत घट्ट आवाज घट्ट ताळयो तुमच्या मेल्सना सगळीं दियात पळया आनी आतां आमचो होरेत्राय मेल्सन हात जोडतलो ताच्या रोसा कार्यांत भोव संप्रदाय प्रमाणे आमी सगळीं संभ्रमाक आयल्या ताका बेसांवांनी बरच्या हांगासर आयल्या सबार दंबयणी आयल्यात कुटुंबाच्या सांसद समेस्तांक परत मोगास येवकार उलो दिता आमच्या मेल्सनाची मोगाची डाडा मम्मा पयले तुमचे बेसांव सवे आमी सुरवात करता देखून दयेकन फुडें यात तुमच्या पुताक बेसांव दिवचें आनी उपरांत ताची भयण्यो आसात कुटुंबाची मोगाची लक्षले आसात समेस्तांक कुटुंबादारां तुमच्या कुटुंबादारां समेत येवचें तुमच्या कुटुंबादारां समेत येवचें फोटोग्राफरांक इल्लें सांगात दियात तांकांय इल्लेशें तुमी येयला आयका बेसांव मात्र मेल्सनाक बरें पळोवन दिया जायत घ्या बेसांव दिलें जाल्यार पण फोटोग्राफराक तुमी पोज दिवचो या पयलें मेरी बाय फुडें वचें आनी उपरांत मानेस्त फेड्रीक तुमी आयते रावचें यात कुटुंबाची डायकन मुखारेन सुरू करा तुमची बेसांवां मेल्सनाक पाठोवचें कुटुंबादारांनी जगातले वेगीन करचें दयकन बेसांवाच्या लायनी घेवन रावा तुमी एक लायल्या वेळ जाता देखून दयकन कुटुंबाची जी कोण बेसांव दिवंक आसात फुडें वसा लायनीक रावा तेन्ना वेग्गी जाता सुमोन तू काढून कोपलार काढलो कुरीस रोसुमोन तू काढून कोपलार काढलो कुरीस रोसाक बेसांव दिता गा
Sărghin sore iris Rosak be saudita Rosak be saudita ga Sărghin sore iris Davio corun colio Di san gelle gisu Davio corun colio Di san gelle gisu Meliang divyam bisu Meliang divyam bisu Ezman mange amche Meliang divyam bisu Meliang divyam bisu Ezman mange amche Saksi podla bagun Ubonaile banzu Saksi podla bagun Ubonaile banzu Mapse podla kombre Ponche pulla mogre Nowria tuka kone sangle Mapse podla kombre Ponche pulla mogre Nowria tuka kone sangle Rosumon tukadun Koplar kadlo kuri Rosumon tukadun Koplar kadlo kuris Rosak be saudita Rosak be saudita ga Sărghin sore kiris Rosak be saudita Rosak be saudita ga Sărghin sore kiris Doria degin movun Eka adlo kubo Doria degin movun Eka adlo kubo Amcha nakyar bubo Amcha nakyar bubo Rupes noro amso Amcha nakyar bubo Amcha nakyar bubo Rupesh noro amso Rosumon tukadun Poplar kadlo kuris Rosumon tukadun Poplar kadlo kuris Rosak be saudita Rosak be saudita ga Sărghin sore iris Rosak be saudita Rosak be saudita ga Sărghin sore iris
सेजनो तुमची सुमेष्टांची परवणी घेऊन आमच्या मेल्सन रोसा संभ्रम सुरुवात करून अशें येता परत वळार येवन पावल्या सैऱ्यांक मोगासो गणासो स्वागत कार्य सुरू करच्या पयले म्हाका सोडतो सोबय तुमचे लागीं उलोवची सगळीं कशी आसात सगळीं कशी आसात थोडी मात उलयला आयकता म्हाका मुक्कार असली कशें आसात कार्य सुरू करयांगी ओके आमी आतां एक काउंटडावन म्हणया 5 4 3 2 1 1 जाल्ल्यान सापडले एक ओप नावाज करता एक ल्हानशें आयस ब्रेकिंग सेशन जायत गे ओडलो तो नाकून आसल्या कार्य एके दळा सुरू जाता म्हणून जायत घ्या सगळीं रेडी आहात गे येस सगळीं फळ्या जोरान 5 4 3 2 1 हे काल इल्लो आवाज येयलो इल्ले गम्मत आतां आमी ओकेत बसूंक येवना गम्मत संभ्रमूंक आयल्या सगळीं दुसरे फावटी here we go 5 4 3 2 1 परफेक्ट थँक्यू देव बरें करूं बाबार्थ बरवसो मोग हे तिनी संगती प्रमुख पूण मोगस जावन आसा श्रेष्ठ म्हज्या तुमच्या मोगाच्या मेल्सन आनी ताचे सांगातीन जावचें प्रिमान बाबार्थान मागले म्हाका एक बरो सांगाती सांगातीन जाय म्हणून दोगांय एकामेका पळयलीं बरवसलीं होस्स म्हजो सांगाती हेंच म्हजे सांगातीन आनी आतां सगळ्यांतूनी श्रेष्ठ एक मोगा जिवीत कुटुंब रुता करच्या मारिफात ती फुडें सरल्या आनी तांच्या ह्या कुटुंबाच्या जिविताक देव तांकां बऱ्यांतलें बरें फावो जावं दी बेसांवांनी बरच्याक आमी सगळीं येदोळूच तांकां सांगात पाठयलो आसा आनी आज ह्या बागी सांजेर कुटीन केल्या कुटुंबाचो संभ्रम आमच्या होरेत्राय मेल्सनचो रोसा संभ्रम लग्ना पुर्विलो संभ्रमच्याक तोंड बोर उबे घावन ताका बरी तयारी करच्या कार्यांत आमी सगळीं वांटो घेते आसा तर कुटीन केल्या कुटुंबाचो रायकुंवर ताच्या जल्मदातारा आवय बापूय तशेंच ताच्या कुटुंबादारा संगी आमो समोर येवच्याक ताच्या रोसा संभ्रमाक ही वेदी भरती करच्याक आयतो आमी सुमेस्त उबी रावया आमच्या घरच्या बागल्या दिवशी आमी गुवोन रावया आनी थंय तावन न्हवरो बाप ताच्या सगळ्या कुटुंबादारा सवें आम्हा समोर ह्या संभ्रमाचे वेदेक आमचे पिंटो बँड करो आसात बँडाचे नाद सवें आनी आम्हा सुमेस्तांच्या मुखामळाचे ते हास्य मुखामळा सवें न्हवरे बाबाक स्वागत आमी पाठोवया कुटीन गेले सगळे कुटुंब आम्हा समोर ह्या संभ्रमाचेर वेदीर सोंपते आसा आनी खंडीत तांतल्यान तांतू पळयात आमचो न्हवरो बाप मदगात राया बरी तो परजण आसा येदोळूच म्हळें आज मोळबार संद्रेम लिपला आनी मोळबारचो संद्रेम पुरा आमच्या न्हवरे बाबाच्या मुखामळाचेर परजळते आसा म्हणून आनी खंडीत मेल्सन आज तो बरो हानसन दिसता येतात घ्या आनी की खुशी जाता तुका सगळ्यांक पळयत आसतना 3 2 1 म्हणटा कायले विसील ताळयो अभिनंदन आमच्या न्हवरे बाबाक एवरीबॉडी कम ऑन 3 2 1 कायलो आवाज सगळी तुमची गौरवची बसका स्वीकार करा दयमाडी कोळीत कोळी काइंडली बी सीटेड पळयात या संभ्रमाचे वेदीर आमच्या होरेत्रायाक मात न्ही ताच्या सगळ्या कुटुंबादारांक तेगा बयण्या फाटल्यान निमाण पुसून घालो पळो आमचो न्हवरो बाप जावन आसा मेल्सन आनी खंडीत प्रिमा संगी लग्न सोबेत सोडच्याक हांव आसा तयार म्हणटा आनी तशेंच ताचे दीस तो मेजून आसा तुमचे लागीं सवाल केल्यार तांचे लव मॅरेज की अरेंज मॅरेज गी म्हणून तुमची जापां बरी आण जाणा तांचे लव मॅरेज म्हणून तुमी जाप खंडीत दितल्यात 6 वर्सांचो एक इश्टागतेन ती आसली आनी आतां त्या 6 वर्साच्या इश्टागतेक त्या मातृमणी सक्रामेंत मारिफात एक बरो अर्थ दिवच्याक ती फुडें सरल्या सो मेल्सन बरो स्मार्ट दिसताय परत तुका सगळें बरें जावन दी आमी सुमेस्तां तुजेर बेस्तावांचो शिवर ह्या वक्ता पाठयता सो ऑल द बेस्ट मेल्सन सगळें बरें जावन दी तुका पाठयता परत घट्ट ताळयो आमच्या मेल्सनाक आमी सगळीं पाठोवया मेल्सनाची जल्मदातारा संभ्रमाची येसमाने ताच्या बगलेन पळयात उबे आसात ताका बरें शिकाप दिलां बरो फुडार दिला
मेल्सन आपणाचे MBA इन फिनान्स सप्लाय चेन मॅनेजमेंट आता प्रस्तुत कुवेटान तो वावर करना आसा आनी हाच्या फाटल्यान खंडीत पयनी सांगात दिल्लो आसा आनी ती आसा संभ्रमाची येजमानी मानेस्त फेड्रिक आनी मानेस्टीन मेरी कुटिन्ना पळया तुमकां दोगांयक एक काम दिता तांचे लगे विसाले काजार जावन कितली वर्सां म्हणून 40 आनी 2 वर्सांचो एक आदर्श कुटुंबा जिवीत रुतां केल्लें खंडीत एक तृप्ती तांच्या मुखार दिसता तुमकां काम दिता काय येना तुमी एक हात उबारचो सकडांक एक सलाम मारचो पळयात पेट्रिक आड्डू तशेंच आगोशी मेरी बाय पळय हात उबारा आनी एक सलाम मारा आमी सगळीं तांगेर सलाम मारया पळया बरें सलाम मारा आमच्या संभ्रमाच्या स्कर्बऱ्यांक खंडीत तुमकांय बरें जावन दी ह्या वक्ता पाठयता तशेंच आमच्या मेल्सनाची सगळीं भयणी आयर्लंड तावन ताच्या काजारा खातीर म्हणून सगळीं पावल्यात हांगासर आनी हांगासर वेदीर पळया सोंपते आसात ह्या वक्ता ताची भयणी बाय प्रिती पती प्रशांत मेंडोन्सा तशेंच उपरांतले प्रमिळा आनी ताचो पती रोशान मोंतेरो तांची दोग बाळां ड्रियो आनी रायलन तशेंच दंभयण सिस्टर प्रमिता हांगासर वेदीर सोबरून आसात तुमकांय सगळें बरें जावन दी ह्या वक्ता पाठयता आनी ह्या कुटीन गेल्या कुटुंबान सिरणो आज संभ्रम आनी आमकां समेस्तांक आज फुलां शिवरान मात न्ही ह्या कुटुंबान बऱ्या मनान आपयलें आसा आनी तेंच बरें मन घेवन तुमी सगळीं तांच्या आपोवण्या काल्तिमान घाल हांगासर हजर आसात आनी आतां आमच्या संप्रदाय प्रमाणे पानपुडत कसो गौरव दिवन स्वागत करूंक आशेतात देखून उलयता संभ्रमाची येजमानी वेदी तावन सकलाचें फुडें वेचें पानपुडताक तुमी पयले हाती घेवचें आमच्या मेल्सनच्या रोसाक आमचे फिरगस विकार बाप तांकां आमी पयलो मान दिता बोळा फिरगसचे विकार बाप म्हणजे बाप फ्रेडरीक आमचे मदीं आसात विकार बापानो तुमकां आमी मान दिता आनी संभ्रमाक बरो येवकार बरो स्वागत पयले आमी पाठयता पानपुडत कसो गौरव आमचे विकार बापा आमी इल्ले 2 मिनटां मुखार काडया विकार बापी तांच्या पावलां घालून मुखार येते आसात विकार बापांक इल्ले खुशी करया इल्ले ताळयो दिया बरो येवकार बरो स्वागत आमी सगळीं पाठवया स्वागत सुस्वागत तुमकां विकार बापानो रोसाची माटवी शिरोतकी पान पयलो मान वाड्याच्या गुरकानेक म्हणटा आनी खंडीत ह्या नित्यादर मायेक समर्पण दिलो हो वाडो जावन आसा आनी ह्या वाड्याची गुरकारन मनस्तीन ग्रेट्टाबाई आमचे मदीं आसा मनस्तीन ग्रेट्टाबाई गुरकारने दयेकन तुमी मुखार येवचें गुरकारनेक आमी मान दिता तुमकांय बरो येवकार बरो स्वागत तस पानपुडत सवे संभ्रमाची येजमानी तुमकां पाठयतात आनी गुरकारने ते पानपुडताक तुमी स्विकार करचें गुरकारने ते तुम्ही हाती घेवचे पानपुडताक हाती घेवचे आनी आतां कुटीन गेल्या कुटुंबा नांवान तुमी सगळ्यांक स्वागत पाडोवंक आसा आमच्या कोडयाळ तावन अर्सुलायन मेळाची तशेंच आमच्या सिस्टर प्रमिता हांची वडील सुपिरियर सिस्टर जेराल्डीन आमची आसा तिचे सांगोडी दंभयणी आसात तुमकांय तोच मान गौरव आमी दिता गुरकारने तुमकां इल्लें काम दिता थंयसर आमी सुपिरियर लागीं वेचे सिस्टरांक दंभयणी मस्त जाण आयल्यान आनी रोसा माटोवन मस्त दंभयणी येवचे बारी अप्रूप पळोवंक मेळचें पळयात आज हांगासर आमकां मस्त दंभयणी दिसता कित्याक ह्या कुटुंबांत सिस्टर प्रमिता नवऱ्याची बहीण आमच्या परत्या देवाच्या मिस्सावाम ती एकदम बहीण जावन वावर करते आसा रेट्टाबाई खंय येतात फाटी खाण घेया ते मुखार येयात तुमकां काम आज गुरकार आमची आज तुमी ह्या सगळे घरच्या जबाबदारी तुमी आज कार्य बरें जावंक तुमी हाती घेतल्या सिस्टर तुमकां सगळ्यांक बरो येवकार या तुमी बसचे आतां गुरकारने मध्य रावा यात आनी ते हरिवाणा पळया उकळून दाखयात हर एक कोणशाक मुखार मोदकात बसल्या सकट सैऱ्यांक आमी पानपुडत कसो स्वागत म्हणटा कितें म्हणूया आमी देव बरें करूं म्हणटा घरच्या येजमानेक देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं गुरकारनेक तुमकां सर्वेस्परा देवा थंय तुजो तूं संतोश सोदू तूं कितें अत्रेकताय तो तुका दितलो आनी खंडीत आमचो मेल्सन ताचे कुटुंबाची वेत आमच्या सर्वेस्परा थंय आतां तो दवरता आनी खंडीत ताचे कितें आशेता देव ताका ताच्या कुटुंबाची वेतान हर एक बेस्तावारी बरतलो जावन आसा आमो समेस्तांचो भावार्थ बरवसो आनी आतां कार्य देवा नांवान सुरवात करया
वड्याची गुरकान मागण्याची मुखेलपण घेतले फिरगस विगार बाप आमच्या नवरे बाबाक या रोसाचेर आम्हा समेस्तान देवाचे ते वर्तें बेसांव पाठोवच्या हांगासर पावल्या तर मागण्याक आमी समेस्त उबी रावया मेल्सन पासोत प्रिमा पासोत पुर्वजांच्या लग्न समारंभाचेर देवाची सर्व आशिर्वादां बेसावा या मागण्या वळ आतां आमी मागुया गुरकानेन फुडें येवचें. देवानी पवित्र आत्म्याच्या नावे आमेन. एक कुटुंबान बापा आम्ही जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गितां गातां एकाच काळजान तुजो मोग करतां एकवटांची अतिरेकतां पवित्र नानान आमकां नवो जीव दिवून तुझी भुरगी करून आमकां पवित्र केल्या पुनर्जीवन जाल्ल्या क्रिस्ताचे कृपेन सासणीक जिवीत आमकां जोडून दिलाय. एक कुटुंब जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गितां गातां एकाच काळजान तुजो मोग करतां एकवटांची अतिरेकतां. आमच्या बाप्पा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जा तुझे राज आमकां येवं तुझे कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या मुक्षितात तशें आमची पातकां वगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. मान मरी कृपेन भरले मी तुझे संगता आसरे आनी तो सदैव आनी सदैव फळ जेजूचे जेजू भगेंद्र मरिये देवाचे मेलो प्रियांका तेरी अधिकार आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बाप्पा आणि पुत्र आणि पवित्र आत्म्या सदा सर्वता. आमेन. अंबरी सगळ्यांच्या बड्यान बरी बरी कबार हाडले आणि पवित्र आत्म्यारे गर्भे सले नमान बरे कृपेन भरले समितीचे संगता श्री तेर तुम सदैव आणि सदैव पॉलजी कुस्ती जेजा प्या का तीन अधिकार आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आपले समितीची साकर नमान बरे कृपेन भरले समितीचे संगता श्री तेर तुम सदैव आणि सदैव पॉलजी कुस्ती जेजा आणि देवाचो पूत मनीस जालो आमच्या मध्ये जियलो नमान बरे कृपेन भरले समितीचे संगता श्री तेर तुम सदैव आणि सदैव पॉलजी कुस्ती जेजा प्या का तीन अधिकार आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. भाग्यवंती देवाच्या माया मापसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या वसन्या भोजनच्या गते प्रार्थया प्रार्थया. ये समिया बड्यान बरी कबार दिल्ले वरवे तुझ्या पता क्रिस्ता मनशा पान घेतले आम्ही जना झाल्या ताच्या कष्टाने कुरसारवे जीवनाच्या आनंदा पावशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणात मनवता त्याच क्रिस्ताच्या समिया मरी पाता आमेन. महिमा बाप्पा आणि पत्र आणि पवित्र आत्म्या दान सर्वता महिमा बाप्पा गणपत्र आणि पवित्र आत्म्या दान सर्वता महिमा बाप्पा गणपत्र आणि पवित्र आत्म्या दान सर्वता देवगड्या आपल्या म्हज्या रक्त्या सर्गीचे तेल म्हाका दिला तिथे बेन म्हजी मत जोडाय म्हाका राग संभाल सले. आमेन. ससनस शोधी तांकां ये समिया आणि निरंतर प्रकाश ताचे प्रकोंदीन समाधान तशी घेवन दिता. आमेन. आता देवाचे उतार वचचे. मातेवाप्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. तो दीस येताना देवाचे राज हे परी म्हणयेत 10 देडयो आपले दिवे घेवन होरेतांक मेळोवंक गेल्यो. तांचे पैकी 5 बूद नातिल्ल्यो आनी हेर 5 बुदवंत. बूद नातिल्ल्या 5 आपले बगलेक दिवे घेतले पूण तेल घेतले ना. पूण बुदवंतांनी दिव्या सांगाता आपल्या कळचुल्यांनी तेल घेतले. होरेतान येवंक गळाय केल्ल्यान तांकां सकटांक झेम आयली आनी शेकी न्हीद पडली. मोद्यान राती एक बोब जाली. अळे होरेत आयलो ताका मेळोवंक येया. इतले आयकल्लेंच
त्यो देडयो उठल्यो आनी आपापले दिवे पेटोवंक पडल्यो. तवळ बूद नतल्यो बुदवंत लागी म्हणाल्यो, तुमचे लागीं आसलेल्या तेलांतले आमकां इल्ले दिया. आमचे दिवे पालवतात. पूण बुदवंतांनी तांकां साप दिवन म्हळें, आमकां आनी तुमकां म्हणटना तेल पावना जायत. तुमी विकतेल्या सशी वचून मोला घेवचेंच बरें. आनी ती मोला घेवंक म्हूण गेल्या वेळार होरेत आयलोच आनी आयत्यो आसल्यो देडयो ताचे सांगता लग्न साला भितर सरल्यो आनी दारवटो धांपलो. थोड्या वेळान उरल्यो 5 देडयो येवन पावल्यो आनी सायबा सायबा आमकां दार उक्ते कर म्हणूंक लागल्यो. पूण ताणें भितर थावन जाप दिवन म्हळें, ना जायना, तुमी कोण म्हूण हांव नेना. देखून जागृत रावा, कित्याक तो दीस आनी ती घडी खंयची म्हूण तुमी नेनान. देवाचें उतार हें. आता उगार बापाने याल दिवस मगाच्या मेल्सन तुवें विंसलाई दादेडयांची ओपार तूं न्हवरो तुका आतां दादेडे म्हूण सांगल्यार बरें जातलें. रोसाचें कार्य कुटुंबांत संस्कृतेंत न्हवऱ्यान ह्या व्हंकलेन तांच्या कुटुंबा सांगता एक निर्दिश्ट निर्धार करचें. तांच्या कुटुंबांक फ्रेंड्सांक आनी सांगात्यांक खंयचें गरजेचें, खंयचें आवश्य आनी खंयचें नासतना जियोंक जायना ह्या मदें विंसवण करना. आडे हांवें विंसवण केल्या म्हज्या सांगातिनीक, म्हज्या सांगात्याक. हे 2 वर्सां हांव वेळ दिवन आसलो तुमकां आनी म्हाका म्हजे व्हंकलेक आसा तें हांवें गरजेचें म्हणून पळोवंक आसा, अवश्य म्हणून पळोवंक आसा आनी ताचे विनें दुसरें ना. हें तुवें देड्या सांगता आज रावता आसतना तांकां तुज्या फ्रेंड्सांक तुज्या कुटुंबाचें तुवें सांगचें. हे दोळ हांव तुमकां वेळ दिवन आसलो, तुमकां सांगात दिवन आसलो, पूण तो वेळ म्हजें संपन्न आनी कितें आसा पळय आतां दिल्लें तें तुमकां इल्लें उणें जातलें. चड जाता म्हूण सांगूंक जायना, कित्याक म्हळ्यार म्हज्या व्हंकलेक आसा ताची परमिशन इल्लें खाण घेवंक पडोवंक पुरो. कित्याक म्हळ्यार हे दोळ पप्पा मम्मी तीं आसलीं, पूण आतां ताच्या राजा आज्ञेक या राणयेच्या आज्ञेक तूं कशें आयतें करताय त्या दादेडेच्या ओपरेचेर हुंदोवन आसा. 5 जाणांक बुद्धवंत म्हूण सांगल्या, 5 जाणांक बुद्धवंत ना म्हूण सांगलें की न्ही लुवणी आसली की ही ताणें बुद्धवंत चड दाखयल्ली. हांव त्या वेळार पळयतां, त्या वेळार तेल आसल्यार पुरो, आतां कितें या वेळ आसा न्ही, वेळार पावया न्ही म्हूण सांगून वेळ आसल्यार तो वेळ आमी सांगले बरी आमकां मेळचो ना. मेळसन तुवें तयाराय करन हो दीस तुवें आयतो केलाय तुज्या मुखल्या जिविताक, तुज्या फ्रेंड्स सांगता, तुज्या कुटुंबादारा सांगता आनी आपोवण आयिल्ल्या सौरवां सांगता तुका बरें मागता. आनी देव तुवें बंधन हाडूंकच्या कुटुंबाचेर देवाची आशिर्वाद घालून दी. देवाची ही ओपार जावन आसा, देवाचें सर्गींचें रास जिजून दिवचें ओपार मरणाक तयाराय जावन पूण आमी वापरची काजाराच्या संदर्भाक कुटुंबाच्या जिविताक अर्थ आमकां समजून घेवंक तसो देव प्रेरण दिवन दी. आता बवडताची प्रार्थना. मोगाळ भावा भयणीनो, पूर्वा लग्नाच्या बेसांत एकवटूंक आसच्या नेल्सनाचेर देव ताची आशिर्वादां घालूं म्हूण आमची प्रार्थना ताचे समोर दवरया. सर्गींच्या बापा, पूर्वा लग्नाच्या पवित्र बेसांत एकवटूंक आसच्या मेल्सनाचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी ताका बरें आदर्श कुटुंब बांदूंक तुजो आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. लग्नाच्या संबंधा वरवीं
लागी येऊनच्या हकल्या नवऱ्याच्या कुटुंबांच्यानी या खाजारी जड्याक सदांच मार्गदर्शन आनी उमेद दिवं तांची मत उजवाडाय म्हण मागता ह्या कुटुंबांत हांव देवा दिन जाल्ल्या सर्वांक तूं ससनाचो शोध दी आनी निरंतर प्रकाश तांचे प्रकोन दी म्हण आमी मागता बापा आमचे मागणे आय या होकले नवरेच्या आवय बापायक आनी भाव भयणीक लग्न जावच्या मेलसनाक सदांच मोगान पळोवंक तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आय वर्गावांत आसून हांगासर येवंक आशा जाल्ल्या कुटुंबाच्या सर संद्यांक तूं बरी भलायकी आनी समाधान दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आय जालें न्ही? सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा, आयच्या ह्या संभ्रमाक तुवें आमकां लागीं हाडल्यान आनी एकामेका मोगान एकवटायल्यान तुजे दयेन लग्नाचें कार्य बरें जावं आनी तांकां सुखल लग्न पळोव कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येव तुझे कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या पुक्षिता तशें आमचे पदकां बरोबर आनी आमकां ताळणे पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार आमेन. नमाण मरी गुरपेन बुरले संग तुझे संगता श्रमित तू सुदेव आनी सुदेवी पॉल गुरुसीचे जेजू भगवंती मरी देवाची मेय मोप्या खातीर नमस्कार आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा पावन बुतावन पवित्र हर गांतु का सोमिया हर गांतु का दुनिया हर गांतु का आता आणि ससना तुवे माका रसलोय तुझो मोकरच्या तुवे माका पोसलोय तुझी साखरी करच्या तुवे माका विसलोय सासणेक सुका फावच्या तरी हांव फावो नय सोम्याक हांव फावो नय हर तुका सोमिया हर तुका दुनिया हर तुका आता हानी सजना अलपुताय सोवे आमकां बरे आशिर्वाद दिवा आमकां भगवान कृष्णाचे बेळ्यार आमकां आमच्या स्मृतले बापाचे पुताचे पळयतात चाललो रे उबीन समीर रावया आणि आता आमची वैयक्तीक बेसावां जेराल्ड बेसाव मारिफात नवरे बाबाक आमी सगळीं पाठोवया. उलो दिता फिरगस स्विकार बापानी दायकर तुमी फुडें येवचे आनी आमचो उजवो हात आमी आमचे मेल्सन दिवचे आमी सगळीं आतां उखलून धरया. मोगाचें ना बेसांव देवाचें आमी दिवचें मोगान आमी दिवया. सर्वेश्वर तुमचे सवय आसो सर पदवेदार देव बाप पोत आनी पवित्रात्मा तुजेर आशिर्वाद घालून दी आमेन. सगळे आमी बसूया. मागण्या विधी मुखेल म्हणून घेतल्या वड्याचे गुरुकारने सांगा दिल्ले आमचे फिरगस स्विकार बापांक आनी इतर मुखेल म्हणून घेतल्या इतर वाड्याकारांक कुटुंबादारांक आनी तुमकां सोमय दिसता आमचे मेल्सन पसोत आयच्या रोसा कार्याचेर ताचे जावच्या पतीन प्रिमाचेर आनी बरोबर आमच्या लग्न कार्याचेर आनी मुखल्या कुटुंबाचेर देवाची सर्व बेसावां त्या मागण्या तवळ आमी मागला देखून तुमचो सोमय दिसतांचो मेल्सन नावी कुटीन केल्या कुटुंबा नावी तुमचो आभार हांव मानता. येदोलस म्हळ्यार आज आमच्या मेल्सनच्या रोसाक सबार दंभयण्यो आसात म्हणून आनी प्रत्येक रितीन आमची सुपिरियर आसा सिस्टर जेराल्डन आनी तेचे सांगोडी प्रत्येक सिस्टर प्रमिता तुमचे सांगोडी दंभयण्यो हांगासर आसात. तायकन तुमी एक वेदीक येवचे आनी हांगासर तुमची वैयक्तीक बेसाव आमच्या नवऱ्या पाठोवचे आनी एक फोट्याक तस्वीरेक तुमी सांगात दिवचो. कुटुंबाची हांगासर आयका आज मेल्सनचो रोस गम्मत जायजे म्हणून तुमी आज मस्तू तयारी पुराय केल्या.
ओजी बांधल्यान वयमू या आता मुकले मांडावळ कच्चाक थंयसर मटवाच्या प्रवेशद्वारा तुम्ही वेचे वसा सगळी वसा कुटुंबाची पुरा फ्रेंड्स ಫ್ಯಾಮಿಲಿ ಮೆಂಬರ್ಸ್ ಎವ್ರಿಬಡಿ ರಿಕ್ವೆಸ್ಟಿಂಗ್ ಆಲ್ ಟು ಪ್ಲೀಸ್ ಗ್ಯಾದರ್ ರೈಟ್ ದ ಎಂಟ್ರೆನ್ಸ್ ಎಲ್ಲರೂ ಅಲ್ಲಿ ಎಂಟ್ರೆನ್ಸ್ ಹತ್ರ ಹೋಗೋದು ಸಿಸ್ಟ್ರಾಣಿ ಫುಡಿ ಒಂಜಿ ಸಿಸ್ಟರ್ ಪ್ರಮಿತಾ Mauliani, Mamiani, Maushi, Bappu, Akayani, Daikon, cousins, and also the friends, colleagues. Come on, everybody. Please do join. Right at the entrance. ओलो दिता संभ्रमाची येसमानी दैकन हांगसर तुमचे पुता लागी तुम्ही यात सिरेनो उज्यांची सगळी थंयसर बायल्यान मांडवळ जाता जाता म्हणटा आसतना ह्या कुटुंबांतय आपलोसो खास संबंध दाखोवच्याक नवी सेरी येवन पावल्या प्रिमाचे मंदिर कडले कुट आमी हांगासर येवन पावल्या देखून आमी नव्या सेऱ्यांक पयले भितर काण घेता आमचे पिंटो बँडकार येदोळस फुडें गेल्यात आनी बँडकारान तुमचो नाद सुरवात करचो नव्या सैरांक माटवाक बरो गौरवान बरो येवकार बरो स्वागत तुमी पाठोवचो
नवी सैराने शीत हांगासर मुखार येवचे तुमच्या जाग्याक उपरांत तुम्ही बसका स्वीकार करूंक वयचे पयले तुम्ही मुखार येवचे आमची नवी सैरी पावल्यांत आनी खंडीत ह्या कुटुंबातय आपणाचो खास संबंध म्हणून आनी दाखयतात उलो दिता संभ्रमाची येस मानेस मानेस फेड्रिक तशेंच मानेस मेरी वायफ दायकन फुडें वेचे थंयसर आमच्या प्रेमाची मोगाचो डाडा मानेस फिलीप तुमी 1-2 मिनटां मुखार वेचे नव्या सैऱ्यांक पानपुरत कसो गौरव बरो येवकार बरो स्वागत आमी सगळीं कुटुंब गेले कोटाम पाठयता हांव कायले ताळयो नव्या सैऱ्यांक आमी दिवया तांगेले खुशी करया नव्या सैऱ्यांक बरो येवकार बरो स्वागत आनी आतां नव्या सैऱ्यांची बेसांवां नव्या सैऱ्यांनी बेसांव दिवचे आनी हांगासर एक ग्रूप फोट्याक तस्वीरेक तुमी सांगात दिवंक आसा आनी उपरांत बेसांव दिवन तुमचो ग्रूप फोटो जाल्या नंतर उजव्या कुशीन ती खाली आसती बसका तुमचेच खातीर राखून आसात मांडून दवरल्यात ती उपरांत तुमी स्विकार करचें देखून पयली उलो दिता आमच्या मेल्सनची जावनची होकाल प्रिमाची डाडा मानेस्त फिलिपाम तुमी पयले फुडें येवचे आनी उपरांत सगळी कुटुंबाची तुमची बेसांवां तुमच्या जावनच्या जावयाक तुमी पाठोवचे
मेल्सन ये मानेस्त फेड्रिक डाटू दायकन गचेस मानेस बानिन दोघांही मेरी बाई मानेस फेड्रिक कुटीना दायकन तुम्ही येऊनचे सिरेनो आमच्या मेल्सनचो रोस बारी गम्मत जायचे म्हणून मेल्सनाची मात्री ताच्या आवो पयची मात्री वा ताच्या बहिणी भावजांची मात नाही सक्कट कुटुंबादारांची आशा आनी अशें तसो रोस गम्मत जायचे म्हणून तांणी वजी बांदल्यान आनी वज्यान थोड्यांनी कुंडली हाडल्यान की थोड्यांनी तेंडली हाडल्यान की थोड्यांनी कुवाळे हाडल्यात की दुख रापिले हाडला असो की बरो पळया कुवाळे हाडल्यात आनी अशें वज्यांचो वर्स कोणी बायले कोणी येनात बाड्याचे कोणी येनात पूर आमचे मेल्सनाचे कुटुंबाचेच तशेंच ताचे इश्ट आनी कुटुंबाची दायजी थंयसर तांणी वजी बांदल्यान आनी आतां वज्यांत कितें बरो हाडला ह्या वज्यांच्या वराक वज्यांचो गुरकाराक खंडीत आमी आतां माटवाक स्वागत करूंक आसा देखून उलयता चेस मानेस मानेस फेड्रिक तशेंच मानेस मेरी बाई यात मुखार यात या मानेस फेड्रिक या पुताचे रोसान सुद्दां सुचंत तो मग्न पडला कार्य बरें जायचें म्हणून मस्त हांगा थंय ओडोल तावन पळया मस्त मिनत घेते आसा मानेस फेड्रिक इल्ले वेळ थोडी मिनटां जायत गी तुमकां हांगा इल्ले मुखार बांदून घालता जायत घ्या देखून यात पुता बगलेन सरावा जायत गी मेरी बाई या तुमी इल्ले सांगात यात बंदकरांनो तुमचो नाद तुका इल्लो सुरवात करचो ओजी लागीं पावल्यात म्हणून आमकां इल्लें कळोवन दी ये घरचे यजमाना घरचो येजमानी आता तुका ओ म्हणटा एक घडी फेटी घट्टू पळया ओ म्हणा पळया घट्ट जाल्यान ओ अळे कितलो जोर आवाज पळयात हा हांगा वाडलो अनेक तोटाच्या फोंदा पावता असो आवाज जायत गे ओ म्हणटा आवाज आयकलो गे आयकलो हा वाड्याघरांनी कुटुंबाच्यांनी दायजी गोत्रांनी पुरा तयार केल्ले वजे घरच्या अंगणात येवन पावला आमकां भितर येत म्हणटात की भितर येत पळयात कितलो मोठो थाळो पळयात आमच्या मानेस फेड्रिका बाचो भितर येवेत म्हणून बारी वरती जाप तुमकां दिल्ली आसा आनी आतां भितर येवचें वज्यांच्या गुरकाराक वराक आमी बरो येवपाक तुजो लाईट पेटना गॅस लाईट पेटना जेसन पळयात कसली वजांचो पुडशां पळयात कितली वजी हाडल्यान पळयात आनी मेल्सनचो रोसा संभ्रम माटो हांगासर वज्यांनी भरला एक भरलेलें कुटाम आमचो मेल्सन आनी प्रिमा ती सारून दीत म्हणून ह्या वक्ता सांकेत रितीन आमी मागुया वज्यांचो गुरकाल पळयात जेसना पळयात आनी खंडीत ताका थोड्या वर्सां पयले आमी हांगातून भारतांतून UK ताका एक्सपोर्ट केल्ले
आणि आता आमच्या मेल्सनाच्या रोसा खातीर सुमण ना पळया तो UK तावन 2 दिसा पयलें पावला म्हळ्यार इम्पोर्ट केला आमच्या मेल्सनाच्या रोसाक जायत गे तशें आमचो इम्पोर्ट केलो वज्यांचो गुरकार मानेस जेसन कशी आली वाट बरा वाट हा. वाट काल म्हणजे मार्गार येताना तो रोड तोड घेवन म्हाका कळोना कसली वाट म्हण सांगचे सोलोन कशेंय पावल्या हांगा फुल्ल रान आखरे कशेय हांगा येवन पावल्या पुरांकी पुरा सान जाले आमच्या तरणाटे मावशी आकयो बाप्प पुरा हे बा पुरा गमान बुडल्यात पळयतना कळटा पळय इल्लो गाम पुसोन दितात गे आतां हा ओके आतां गोडसो येजमान दायकन हांगासर यात हे पान पडतात तुमी हातीन घेयात हांगासर वज्यान सगळी तुमची आज मोगाची कुटुंबाची दाईची इश्टां कुटुंबांनीच वजी बांदून हाडल्यात देखून पयले वजी हाडल्यांक तांकां आमी स्वागत करूया वज्यान सगूर कारण हे पान पडतात तुमी स्विकार करचे घरचे येजमान हाती तुमकां पावले म्हणटात स्वागत म्हणटात कितें म्हणटात तुमी सगळी पावले देव बरें करो म्हणटात गा वज्यांत कितें बरं हाडलां काही सांगूंक आसा की वज्यांच्या गुरकारानो हाडला, मस्त नमण्याचे हाडला. मस्त नमुनेचे हाडलां कोडयाळ पळयतना तावन आयला, कळटा विटला तावन आयला आणि पजीर तावन आयला मुडिप्पू तावन आयला बीस रोड तावन आयला सककडे कडे तावन आयला बोळा तो नाही बोळा आणि तावणी आसा. काही UK लंडन तावन काही म्हणे हाडलां गी हाडला ते हा, भितर ते भितर हा गे ते दुसऱ्यांत. हा ते दुसऱ्यांत गे हा ते दुसऱ्यांत काही हा जाऊन दे कितें असो या आणि आता वज्यांत कितें बरं हाडलां काही पदार उपार की काही म्हणूंक अशें की असा खंडीत सांगूंक या. आसा आमच्या पुरा तयार केला तयार केला हा मुंदरसूनचे हा ताच्या पहिले पहिले एक मुडो वजे देव्या एक देवेल जाल्यार भारी बरें या हाडलें. खंडीत या आता उडा सायलो आमच्या गुरकाराक पुरा सान जाल्ले चा सो येजमान फुडें वेचे मुडोवाक हात दिवन सो थंयसर वजी हळू करच्याक मुडो देवन सो उपरांत सगळीं पळय वजी बरें इल्ले फाटल्यान जोरया घ्या इल्ले तेगे वयर बेदी तोरया वयर स्टेजी तुझे तोरया पोपलां झडतात रे, नासूंक हांगा बरें जागो जाय देखून फाटल्यान तोरया जायत घ्या मुडो इल्लो लोळोन तेगे व्हरया जायत गी आता वज्यांत कितें बरं हाडला पदारोपर म्हणूंक अशें जाता गी कुरकारानो पदारोपर म्हणूंक अशें जाता या काही इल्लोसो नास बेनकारी सांगात दितात या आनी आतां पदां म्हणूंक वज्यान कितें बरं हाडलां म्हणूंक सुरू करचें आज आमच्या वाड्यांत संतोषाचो दीस आमच्या पेटली आमच्या भुताचो रोस येस पळय कुटुंबाची इल्ले थाळ्यो दिता राव तांकां इल्ले आ तुझें पीठ इल्ले नासले बरी वाड्यांत संतोषाचो दीस आमच्या पेटली आमच्या भुताचो रोस येसमोनीचे काळीस फुल्लास घरांत मोडल्या मोजाची रास सिमाव मामासो इंदा सरो एवरीस मामासो बंडा सरो बत्ती आमसो कासो सरो तोमास आमसो अनसा सरो Simau mama so binda soro, Evris mama so binda soro, Batti ama so kasso soro, Tomas ama so ansa soro. चार्ली बाबू सोदू कोरणी जैसन सो बोकरो मेबुलांटीची बोपळी आणि कॅनोटाची बिंबली रोशानची बिंडीसला प्रीतीबाईची ॲपला रश्मीबाईची तोशी घराच्या अंगणात रास पोडल्या ओजाची आज आमच्या वाड्यांत संचो दीस भेटली आमच्या पुताचो रोस येसमोनीचे काळीस फुल्लास घरांत पोडल्या ओजाची रास वाड्यांत संतोषाचो दीस मेरी बाईच्या पुताचो रोस येसमोनीचे काळीस फुल्लास घरांत पोडल्या ओजाची रास लन्सी दटुचो गडाई आयला प्रशांती वनयेची मोगी पावल्यान सुनील दटुची तेंडली आणि आशुबायेची दुदी स्वप्नाबाईचे नारळ आणि वनिताची पोपळा आणि जेस्मिनाचे आवळे आणि जेसी वनयेचे कवाळे लन्सी दटुचे गडाई पावला प्रशांती वनयेची मोगी पावल्यान सोनी दटुची तेंडली आणि आशुबायेचे दुदी स्वप्नाबाईचे नाल आणि विनीताची पोपळा जास्मिनाचे आवळे आणि जसी मम्मीचे उवळे अलसीन मम्मीचे पोडवळे रवी मम्मीचे अंडणे आणि दटूची लोसून घराच्या अंगणात रास पोडल्या ओजाची
वाड्यांत संतोष सोदीस रियोच्या मामाचो रोस येसमोनीचे काळीज फुल्ला घरांत पडल्या वोजाची रास वाड्यांत संतोष सोदीस पेडली आमच्या पुताचो रोस येसमोनीचे काळीज फुल्ला घरांत पडल्या वोजाची रास. check check. वारे वा वजन किती ब्रॉडली पदारो पार्थिन सर आमच्या कुटुंबादारांनी प्रतिनिधीन आमच्या हृदयाच्या बहिण्यानी तिचं सांगा दिलं असा सुबे ताळो असा तूच कळतं दिया बरें एकान गायले खुशी झाली दिया पळयले ताळयो दिया पळ्या कितले बरें एकान मुखेलपण घेतला पळ्या कुटुंबादारांनी. आणि आता खंडीत वजी तुम्ही हाडल्यात इल्ले नाच केलो आणि आता नाचूंक उपरांत आमी मस्त वेळ आसा उपरांत आमी तुमकां अवकाश दिता कुरकारणो काय म्हणूंक आगे तुमकां खंडीत म्हणून हां कितल्या म्हळ्यार आमी इतल्या पुरासाने नायल्या खंडीत उदा तापोंक घाला वय आबा दुकोर मारूंक आसा खंय आबा दुकराची आता इंतू वेल्ले की हां आता इंतू बायला की दौरला काही हां सुरी घालताना इल्ले बॉल जायचे ना खंडीत या बॉल जायचे काही कटाई जायचे काही वय. ताणी लागल्या काही वय, ताणी लागल्या. गरसेच आता माने कांपोनोचो. माने फेड्रिक काम हे आसात तशें काय म्हणी एक ताणे की हां पुरा मांडावळ केल्या यात माने फेड्रिक हां कुवेटांत काही काही मेळना थंय गांव सोमा दुकोडल्या मात मेळचो काही हांवें आयकल्लें बरी हां हो पुरो आतां ड्युटी फ्री हाडला तेत घ्या पळया आमच्या जॅकी आनी डॅनियलाक हाडला तेत घे जॅकी म्हाका आनी डॅनियला म्हाका हाडला तेत घे आमच्या मेल्सनाना आनी आतां घरच्या येजमानीन जे कितें वज्यांची मर्याद गौरव आसा तांच्या हाती हस्तांतर करचो. देव बरें करून दी देव बरें करून दी. देव बरें करून दी. देव बरें करो म्हणली जाप आनी मुकली मांडावळ करच्याक कुटुंबाची सर्त हांगासर आसा तरणाट्यान इल्ला मी देगेन याद घ्या कुटुंबाचे प्रतिनिधीन आमचे हृदय बाप्पू मावळे मामियो आकई मावशेवर हांगास आसात ताका तुमी मुखारच रावा कजिन्सांनी पुरा मेले देगेन याद घ्या इल्ले देगेन या कुटुंबाच्या इल्ल्या वडिलांक आमी अवकाश करूया. वजी हाडल्यात हो माटो भरला वजाने तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. जेसन आनी इतर कुटुंबाचे कजिन्स बरया मांद्री कांतने आदाळो शिरोती नार्ल कुवाळो दयकन कोयती ते पुरा घेवन या हांगासर या. उलो दिता आमच्या मेल्सनचो एकलोस मोगासो बाप्पू मानेस्त चार्ल्स कुटिना तशेंच मावळे आखय आनी मावश्यांनी दायकनी यात खंय फाटीं गेल्यात पुरा कुटुंबाची दायची यात यात फटाफट फुडें येवचें यात. मानेस फेड्रिगटू तशेंच मेरीबाई तुमी फुडें येवचें हरिताच्या भयणांनी पयले मांद्री घेवन येवचें खंय गेले पुरो तरणाटे. उलो दिता मानेस चार्ल्स कुटीन हांगासर फुडें आयलात चिंता आखय मानेस बेनिडिक्टा आनी कुटाम मानेस चार्ल्स कुटीन आनी कुटुंबा समेत मुखार येवचें दयकन कितेंच कळाय करनाकात. मावळे मानेस एव्हरेस्ट आनी मानेस बॅप्टिस्ट तांचे कुटाम तशेंच मावशी मानेस सेव्हरीन आनी कुटाम
देवादीन जाल्लो मावळो देवादीन जोरी आसा उडास करता सत्संग विशय मागता ताचे कुटाम दायकन तुमी मुखार येवचे तशेंच आखय देवादींची चिंता इसा उडास करता सत्संग विशय मागता तिच्या कुटुंबादारांनी दायकन फुडें येवचे यात होय कुटुंबाचो संभ्रम विग्यात तुत्तान यात मुखार रावा हांगासर उलो दिता बाप्पू मानेस्तो चार्ल्स तांच्या हाती नारळांनी कोयती हाती दिवचे यात घरच्या येसबाणीन फुडें येवचे हाती असलो नारळांनी कोयती बापल्याच्या हातान दिवचो यात हांगासर मानेस चार्ल्स बापल्याच्या हाती दिवचो आणि बापलो आपणोसो बावळो करून त्या नारळाक एक की दोन की तीन की चार मार म्हाका कळीत ना नारळाची वळी करच्याक नाल्ल फुटच्याक बापलो आयतो बापल्यान फुडें सरचें बापल्याक देव बरें करूं पण आपल्या कुटुंबाची बापल्या गेले ताळयो दिया बापल्या गेले खुशी करया मनेस चार्ल्स कुडीन हांगा थंयसर नारळाची 2 वळी केल्यान आनी वळी पळोवन चेडो जाता की चरखो जाता की जवळी जाता की थोड्यांनी पळोवन म्हणचे आसता आमी हांगासर कोणी ज्योतिश्य तांचे नाका जायत घ्या दिवचे सगळे देवान आनी प्रयत्न करचे प्रिमान आनी आमच्या हरीत बाबा मेल्सनान एक आदर्श कुटुंबाची बी ती रुता करून दी एक देण्यावन कुटुंब ती रुता करून दी जावन दी आमा समेश तांचे मागणे आनी आतां उलो दिता आदाळो आनी कुवाळो चिरोती मुखार येवचे हाडणेवचे मुखली मांडावळ करची आमच्या होरेताचे तेग मावळ्या पैकी 2 मावळे आमच्या माटवान हांगासर आसात आनी आनीकलो मावळो सरकार जावन सगळीं बेस्तां आपणाच्या भाशेक तो धाडून आसा उलो दिता मानेस्त एव्हरेस्ट मावळो आनी उपरांत मानेस्त बॅप्टिस्ट मावळो दायकन फुडें वेचे कुवाळो हाती घेवचो आनी कुवाळो अर्धा करचो आनी तो कुवाळो शिंचो कुवाळ्याच्यो शिरो तुमी करचो देव बरें करो मावळ्याक म्हणटा कांतने कुटुंबादारांनी फटाफट मुखार येवंक आसा नारळाची कांतनी रोस जलूस काण जाला आमचे वॉच पळयल्यार 8 जावन 5 मिनटां जाल्यात देखून दायकन हो वेळ आमच्या हातान ना आनी काही 5 मिनटां वा 10 मिनटां वेळ चुकल्यार बाकी तो परतून फाटी हाडो बारीकच जाता देखून दायकन तुमी एक लेन्स रावून आयल्यार मस्त वेळ जाता देखून बेग्गी येवचें यात फटाफट येवचें असा 2 कांतनीची मांडावळ केल्या दोगांनी फुडें येचें उसा बसूंक सुरू करचें दोगांनी फुडें येवचें
कट्टे भितरले नारळाचे ओळे कट्टे भितरले नारळाचे ओळे रुचीक कितले रोसाचे तोळे मोजाई भितर काळीज बोळे मोगाच्या रोसान तान भागयता कट्टे भितरले नारळाचे ओळे रुचीक कितले रोसाचे तोळे मोजाई भितर काळीज बोळे मोगाच्या रोसान तान भागयता कट्टे भितरले नारळाचे ओळे जालेंगे आणि कितल्याना बाकी बेळा हात वयर करा बेळा वेग्गी वेग्गी येऊनचे वेग्गी रेडी जाया मुखार वेग्गी रावा म्हाका एक मेळ्ळे फूल बावले मोगान धरून काळजार दवरले म्हाका एक मेळ्ळे फूल बावले मोगान धरून काळजार दवरले मोजे काळीज जालेंगे आणि कितल्याना बाकी हात या सर्ताव झाले मेरी बाई पळ्या मोजे काळीज आजपांची पेट बावले यात यात विग्गी यात विग्गी विग्गी यात सुनीलाचे बरोबर झाला मेरी बाई आणि आमच्या होरेताची बहिणी पळ्या बहिणी मुखार येवचे आणि कुटपती ते कांतलो नारला पळ्या सांगाता एकटावचो सगळं सांगाता काला तरणाट्यानं कांतने प्रमिती घेऊन वरया कितले रोसाचे तोळे मोजाई भितर काळीज बोळे मोगाच्या रोसान तान भागयता कट्टे भितरले नारळाचे ओळे मेरी बाई आके अन कांतलो नारल गया मुखार हाडसो मेरी बाई पळ्या बरें जोर लगा गया हिस्सा म्हणले बरे जायत घ्या बरें चिड्डियात बरें मुड्डियात जायत घे आमच्या वरती अनेक बायकी आसा पळ्या अशें सांकेती रितीन आमच्या मेल्सनचो रोसा समारंभाचो रोस हांगासर कुटुंबदारांनी तयार केल्लो आसा आणि कांय इल्लो रोस मेळ्ळो येतोळूच तयार केल्ल्या रोसान तुमी तो बरसोंक आसा फुडें आयिल्ल्या सर्व कुटुंबदारांक सिस्टर तुमी सांगात दिवचो देव बरें करूं मेरी बाई कोणाक रोसाची बाटली हाती घेवंक आसा मुकली मांडावळकाच्याक आपण दिला जाल्यार तिच्या फाटल्यान वेचे आपण दिता जाल्यार आतांच आपण दिवची मुकली मांडावळ करूं मुखार सरचे उसा मेरी बाई उसा रोसाची बाटली हाती घेवंक कोणाक पुरो आसा तिच्या फाटल्यान तुमी वेचे दयेकन वेचे मेल्सन संगी रोसाक बसचे देडेकी आसात वेर आर द ग्रूम्समेन मेल्सन संगी रोसा बसचे देडेकी आसात या ऑल ऑफ यू कॅन यू प्लीज कम फॉरवर्ड लग्ना वेळासो आटो जाता कुसायेचे मळप माटो जाता लग्ना वेळासो आटो जाता रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा हे रसा दिसा रसा दिसा पहिले देड्या सोय फोटो जाऊन दी उलो दिता प्रीती आणि प्रशांत मेंडोन्सा दयेकन या दयेकन तुम्ही आयते रावचे तुमचो एक फोटो डॉल मिस जालो देखून दयेकन या दयेकन तुम्ही तस्वीर मुखार येवचो देड्यानो इल्ले तेगेन आय विल कम माय साइड फॉर फ्यू मिनिट्स भाऊजी बाय दयेकन यात सैरी दैरी पुरा जमता एकाच घरा दर्याच्या काळजाची उक्ती दारा दायजी येवच्या पारा उन्वेषणी चिमटा मात्यात हर एक केस All the groom squad आणि केन्नाय रंग done with the picture. Please do escort him for the change room now. नरलाची बोळी जरून बेतात
ओगणाची तळी बोरून येतात नारळाची बोळी जरून घेतात ओगणाची तळी बोरून येतात उसायचे मला
रागान फुल्ले भाव लागता हे कोणाकूय पूण फुल्ले म्हाका फोटोन फोटोन काळीज तुजोन खाता बसल्ले पायण्यान दोलोयता म्हणून बेश्टे कुडले मोगसोज मोना पोया ते रागान फुल्ले भाव लागता हे कोणाकूय पूण फुल्ले म्हाका फोटोन फोटोन काळीज तुजोन खाता बसल्ले मोगा जाले ते जावं तुजो गोडा सोपाव म्हाका सुरशी तोर दिवली लोलो म्हाका बलयलोलो फोर्सान मोगतालोलो गेल्या मार्सान अजून पळोवंक ना हांवें मोगाची गोडसाण राव सुका मुजा स्वर्गा वेल्या आजा कालसां देवता पयसी मेळोन तुज्या पुरो शिकयला ते लिसांव दोगडी नाका कोडया बेसांव देवान घातल्या पुरो कुर्तेचें बेसांव चेक आपणाच्या रोसाक हांव आसा तयार म्हणटा आमचो होरेत राय मेल्सन आपणाच्या देड्या बराबर पयले येवच्याक तो आयतो बसले कडेच पयले नवरे बाबाक देड्या सवे मोगास येवकार आमचे मदगात आमी पाठोवया. तशेंच परतची मोगाची आवय हातीन तेल आनी तर कुटुंबाची हाती रसाची बाटली घेवन ती आमो समोर येते आसात तांकांय मोगाचो येवकार आमी सगळीं पाठोवया. उलो दिता आमच्या मेल्सनचे दोगी मावळे मानेस्त एव्हरेस्ट आणि मानेस्त बॅप्टिस्ट मावळे दायकन फुडें येवचे. मेल्सन हात जोडचे तुवें आनी मावळ्यातून बेसांव घेवचे आनी मावळ्यान बेसांव दिवन बच्च्याक रोसाक बसोवचे. मेल्सन रोसा संभ्रम आमी वोव्यांनी सोबोवंक आसा देखून माटवांत खंडीत आज मेल्सन रोसाक वोव्यो कांय उणेपण जावंक ना देखून कोणाक पुरा ते क्रिस्त तोंडी साहित्य वोव्योंची जाणवय आसा देखून तुमी फुडें येवचें. हांगासर तुमकां वेदीर आमी जागो करून दिता. तोंड बोर ओवे घालचें. ओव्यो म्हळ्यार पावना ओव्यांक जापी दी जाय खंय देखून ओव्यो आमी म्हणुया आनी ओव्यांक
बऱ्यांतली बरी जाप दिव्या मेल्सनाक प्रिमा संगी लग्न सभे सडच्याक बरी तयारी करया तसो लग्न पुर्विलो संभ्रम आमी समेस्त संभ्रम या देखून कोण पुरो ओयो म्हणटात दैकन यात मुखार यात येदोळूच मेल्सना म्हणा बोळान काही ओवियांक उणें पडना म्हणून कुटुंबाची वाड्या घरांक फिरगस घरांक इश्ट मंत्र आमी सगळी रोसा खाल्यान वांटो घेता आसा देखून कोणा ओवियो कळीत आसात दैकन ओवियो मनशाक फुडें येवचें यात ओवियो मनशाक सकटांनी फुडें येवचें कुटुंबाची पयर वयर यात या कुशीने यात इल्ली इश्विनी यात आनी खंडी तुमकां आतां सिरेनो आज रोस मेल्सन असो देखून रोस होरेत्राई मेल्सनाक मात्र पुसो तुमच्या मोतीन तुमी दवरचें रोस नवऱ्याचो रोस मेल्सनाक मात्र पुसो देड्यांक न्हय नितळपणी आमच्या मेल्सनचो रोसा संभ्रमोक आमी सुमेस्तांनी प्रयत्न करचे देखून नितळपणी ताचो रोसा संभ्रम आमी सोबोया आप्रोसाचे बशे भांगाराचो बोवर रोसाक बसला कुंवर आमचो होरेत्राय ए बोवर रोसाक बसला कुंवर आमचो होरेत्राय देवा बापा देवा पुता देवा स्पिरी संता कुरपेच्या दिसा होरेत रोसाक बसला ओवे संता कुरपेच्या दिसा होरेत रोसाक बसला बेसाव मागून होरेत बसला बांका पयलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा ओवे बांका पयलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा अप्रोसूस कण दवोरिला बांका पयलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा ओवे बांका पयलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा जेरुसला शहरांत करड गीतण जेजून धाडला मेण रोसा उजवाडाक ओवे तण जेजून धाडला मेण याई रोसा उजवाडाक जेरुसल्या शहरांत करड गीतण जेजून धाडला मेण रोसा उजवाडाक ओवे तण जेजून धाडला मेण याई रोसा उजवाडाक बेसाव मागून होरेत बसला बांका दिश्ट लावन सर्गा जेजू मोरयेक ओवे बांका दिश्ट लावन तुका सर्गा जेजू मोरयेक बेसाव मागून होरेत बसला बांका दिश्ट लावन सर्गा जेजू मोरयेचेर आकाशी माड नारल खूब यार त्याला सो कुरी सोरे तच्या कपलार ओवे कुब्यार त्याला सो कुरीस होरेतच्या कपालार आकाशी माड नारल खूब यार त्याला सो कुरी सोरे तच्या कपलार ओवे कुब्यार त्याला सो कुरीस होरेतच्या कानी तालवे कपालार तेल घालन जेजूक मारिया उलो अपूर्बाये सोलो आमचो होरेत्राय ओवे उलो अपूर्वाय सोलो आमचो होरेत्राय कानी तालवे तेल घालन जेजूक मारिया उलो अपूर्बाये सोलो आमचो होरेत्राय ओवे उलो अपूर्वाय सोलो आमचो होरेत्राय रोसाची वाटली दावी गी उजवी पयलो रोसो लायता होरेता आवय तुजी ओवे उजवी पयलो रोसो लायता होरेता आवय तुजी आप्रोसाची वाटली दावी गी उजवी पयलो रोसो लायता होरेता आवय तुजी ओवे उजवी
पयलो रोसो लायता हरयता वय अप्रसची वाटली भांगार असो केस मोगासो रोसो होरेतच्या बापयसो ओवे केस मोगासो रोसो हरयताच्या बापायसो. बहिणी आणि नायकन मुखार येऊनचे. हांगसरसच्या सलयांच्या गळ्या सोपता चैन मुखार आयली बहीण आता रोसू पोसोंग. ओवे चैन मुखार आयली आता होरेताची बहिणी रोसू पोसोंग. हांगसरसच्या सलयांच्या गळ्यार सोपता चैन मुखार आयली बहिणी आमच्या होरेताची. ओवे चैनी मुखार आयल्यो भयणी आमच्या होरेताची. बहीण रोसू पुसता मनान बाई रोसू पुसता मनान कितें चिंता बरेपण मागता तुमच्या फुडाराक. ओवे चिंता बरेपणो मागता तुमच्या फुडाराक. अप्रोसचे वाटले भांगार असो केस मोगासो रोसो होरेता कुटमादारांसो. ओवे केस मोगासो भाऊजी रोसो कुटुंबाची होरेता दायकन यात कुटुंबादारांसो. भाऊजी कुटुंबाची पुरा दायकन यात बापल्यांनी दायकन फुडें येवचें. जिरुजल्या शेरांत करड गीतन जिजून दडला मेन रोसा उजवाडा. ओवे तन जेजून धाडला मेण रोसा उजवाडाक. बापून रोसो पुसलो मोनान कितें चिंतलें बरेपण मागले तुमच्या कुटुंबा जिविताक. ओवे चिंतले बरेपणो चिंतले तुमच्या कुटुंबा जिविताक. सांतलो रेस बापा नाका करूंक पयस कदेल दवन बसूया रोसा लागी. ओवे पैस कदेल दवन बैस आई रोसा मातवाक. सांतलो रेस बापा करूंक नाका पयस कदेल दवन बसूया रोसा लागी. ओवे पैस पैस कदेल दवन बैस आई रोसा लागी. अप्रोसचे वाटले भांगार असो केस मोगासो रोसो होरेताच्या भावजांसो. ओवे केस मोगासो रोसो हरयताच्या भावजांसो. आमच्या हितल्यान उडोवन गेलो सोंसो उतरां फुडें हासो आमच्या होरेताचे. ओवे सोसो उतरां फुडें हासो आमच्या होरेताच्यो. पताचे राशेर बसोन आसात कळलो मुंडासकार मावळो आतां रोसो पोसता. ओवे कावळो मुंडासकार मुंडासकार मावळो आतां रोसो पोसता. पताचे राशेर बसोन आसात कवळो मुंडासकार मावळ्यान आतां रोसो पोसलो. ओवे कावळो मुंडासकार मावळ्यान आतां रोसो पुसलो. कानाक लायले वोकलो दोळ्यांक आयली दिश्ट सोमेस्तांचो इश्ट आमचो होरेत्राय. ओवे दिश्ट सोमेस्तांचो इश्ट आमचो होरेत्राय. कानाक लायले वोकलो दोळ्यांक आयली दिश्ट सोमेस्तांचो इश्ट आमचो होरेत्राय. ओवे दिश्ट सोमेस्तांचो इश्ट आमचो होरेत्राय. आंबोका बुनुडेलेले पार बोळासो स्टार आमचो होरेत्राय. ओवे पार बोळासो स्टार आमचो होरेत्राय. आंबोका बुनुडेलेले पार बोळासो स्टार आमचो होरेत्राय. ओवे पार बोळासो स्टार आमचो होरेत बाब. कारकोलचे पेटेन विकूंक घाला जिरे सकड आयला बिरे होरेता कुटाम तुजे. ओवे जिरे सकड आयला बिरे होरेता कुटाम तुजे. पाना कोळनो पानाची केली येणा एकी वोवी ना हरता बयन्यो तुज्यो. पाना कोळनो पानाची केली येणा एकी वोवी ना हरता मौशो तुज्यो. ओवे ना एकी ओवी ना होरेता मोशो तुज्यो. आमच्या घरा मुखार उडोन गेलो सोसो काबाबासो पिसो आमचो होरेत बाब. कबाबासो पिसो आमचो होरेत बाब. आमच्या घरा मुखल्यान उडोन गेलो सोसो काबाबासो पिसो आमचो होरेत बाब. सकाळी इंग्लिशांत गायक म्हणटात काव
सो वर्सां सो लावू आमच्या होरेता सो ओवे कावू सो वर्सन सो लावू आमच्या होरेता सो इंग्लिशांत कांयक म्हणटात कावू सो वर्सां सो लावू आमच्या होरेता सो ओवे कावू सो वर्सन सो लावू आमच्या होरेता सो आपुण दिता नव्या सैऱ्यांक दयकन नव्या सेरांनी रोस पुसूंक मुखार येवचें नव्या सेरेनो तुमकां आपोवणी दिता हाडाक मोडोंक कोयतो मासा घालोंक शिरको मुखारी जावं चेरको आनी चेडू आमच्या होरेताक ओवे शिरको मुखारींक जावो चेरको आनी चेडू आमच्या होरेताक नेत्रवती नदींत आसात दुंपर बरे खुबे हांगासर उबे आसात होरेता मेवणे तुजे उबे खुबे हांगासर आसात होरेता उबे मिवणे तुजे अप्रोसाची वाटली बंगार रासो केसो नवी सैरी रोसो पुस्तात होरेटा नीट बोसो ओवे कोस नवी सैरी रोस पुस्तात होरेता नवी सैरी रोस पुस्तात मोनान कितें चिंतात बरेपणो मागतात तुमच्या कुटुंबा जिविताक ओवे चिंतात बरेपणो मागतात तुमच्या जिविताक रोसाच्या जेवणाक शीत केलाक जे नव्या सैरेनी रोस पुसचे होरेता भाग तुजे ओवे गजे नव्या सेरांनी रोस पुसचे होरेता भाग तुजे रोसाच्या जेवणाक शीत केलाक जे नव्या सैऱ्यांनी रोस पुसचे होरेता भाग तुजे ओवे गजे नव्या सेरांनी रोस पुसचे होरेता भाग तुजे आमच्या हितलांत फुल्ल्या ती पात उजवो दी हात परवा रेस्पेराक ओवे पात उजवो दी हात पुरवा रेस्पेराक आमच्या हितलांत फुल्ल्या ती पात उजवो दी हात परवा रेस्पेराक ओवे पात उजवो दी हात पुरवा रेस्पेराक बोकऱ्याच्या मासा रोसा कागदार वो रयली वाट रयली वरता वय बापायन तुझ्या ओवे वरयली वाट रयली होरेता आवय बापायन तुझ्या आणि कोणी कुटुंबाची रोस बाकी आसला दायक तुर्तान मुखार येवचें वरले बरो वा वरले वरता बहिण्यो मेवणे तुझे अब संद्रे मासो असो रे विवा आमचो होरेत बाब इतले वेर्स गावन आमकां कितें पाग आमकां कितें पाग तुमच्या मागण्यार जारान विवा आमकां बरे माग तुमच्या मागण्यार जारान विवा आमकां बरे माग सकाळी उठोन गोड्या केले मालिश आवय बापयचो काळी जमसो होरेत राय ओवे मालिश आवय बापयचो काळी जमसो होरेत राय सकाळी उठोन गोड्या केले मालिश आवय बापयचो काळी जमसो होरेत राय ओवे मालिश आवय बापयचो काळी जमसो होरेत बाब रोसाच्या मटवांत शिरो तिगी मान पैलो दिया मान वड्याच्या गुरकर्णीक ओवे पान पैलो दिया मान वड्याच्या गुरकर्णीक रोसाच्या मटवांत शिरो तिगी पान पैलो दिया मान वड्याच्या गुरकर्णीक ओवे पान पैलो दिया मान वड्याच्या गुरकर्णीक पोदा वेळा पोदू वेरसा वेळार वेर्स सदां शिकय तेर्स नवऱ्या कुटुंबासो ओवे वेर्स सदां शिकय तेर्स होरेता कुटुंबासो पोदा वेळा पोदू वेरसा वेळार वेर्स सदां शिकय तेर्स नवऱ्या कुटुंबासो ओवे वेर्स सदां शिकय तेर्स होरेता कुटुंबासो तांब्याच्या बांडी ताप इला पाणी नवरो नौकू वेताज अंकवार पोणी ओवे पाणी नौको नवरो नांकू वेताज अंकार पो तांब्याच्या बांडी ताप इला पाणी नवरो नौकू वेताज अंकवार पोणी ओवे पाणी नवरो वेता नांकू आज अंकार पोणी
मडयेची कांब बावेन तासुया अंग बरें कशें आमच्या हरेताचे ववे तासुया अंग बर घासुया आमच्या होरेता मडयेची कांब बावेन तासुया अंग बरें कशें आमच्या हरेताचे ववे तासुया अंग बर घासुया आमच्या होरेताचे अप्रोसु रोसु पुसोन तेंडला मुळा नणया एक उत जणया तांच्या पूर्वजांक ओवे ननया एक उत जणया तांच्या पूर्वजांक दुबईच्या रायाक म्हणटात शेख आता जाता अभिषेक आमच्या होरेता अभिषेक आणि थोड्या मिनिटांन जातलो आमच्या होरेताचो अभिषेक दुबईच्या रायाक म्हणटात शेख इल्या वेळान अभिषेक आमच्या होरेताचो अभिषेक आणि थोड्या मिनिटांन जातलो अभिषेक आमच्या होरेताचो आईले तारू आदळलेले चिकला हात दिवनू कला आमच्या हरेताक गोवे चिकला हात दन उकला आमच्या होरेताक आईले तारू आदळलेले चिकला हात दिवनू कला आमच्या हरेताक गोवे चिकला हात दन उकला आमच्या होरेताक ते दुधी आयर्लंडच्या बायांनी बरें कोरटायला न्ही देड्यांनी फुडें येवचें होरेताक नाणयेक वेची वाट दाखोवचें ना
मेल्सनचो रोस आमी समेस्तानी सांगात मेळून वर्धबाजान संभ्रमला. रोस पुसोवंक आयिल्ल्या सर्व सैऱ्यांक कुटुंबादारांक वाड्यागारांक फिरगसगारांक ताच्या लागशिल्ल्या मोगाच्यांक नव्या सैऱ्यांक सोमेस्तांक जेराल्ड रितीन मेल्सन नावी कुटीन गेल्या कुटुंबा नावी तुमचो सोमेस्तांचो आभार मानता. ओव्यांक सुरवे चिंतल्याक कोणी नांत म्हणून पण ओव्यांक कांय उणेपण जावंक सोडूना. थोड्यांनी थंयसर उबे गावंक प्रयत्न केले, थोड्यांनी ओव्यांक जापी दिवंक प्रयत्न केले. अशें आमचो मेल्सनच्या रोसाक ओव्यो कांय उणें जावनात. बऱ्यान जालें. ओव्याक आयिल्ल्यांक ओव्यांक जाप दिल्ल्यांक समेस्तांक तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. आनी आतां संभ्रमाचे केटरर्स प्रितिका केटरर्स तुमकां बसले कडेस संभ्रमाची विस्की बियर सॉफ्ट ड्रिंक्स ताचे संगी कांय स्टार्टर्स घेवन येवचे कांय जालात. खंडीत तांचे सर्वीस बरें जायचे जाल्यार तुमी इल्लो जागो करून दिवचे पडटा. घ्या देखून दायकन इल्ले मोदे इल्ले सर्वीस कांय जागो इशीन दिशीन आसा जाल्यार चेरा वा इल्ले पाटी मुखार जाल्यार इल्ले समा करया आनी तांकां इल्लो जागो करून दिया. घ्या सो ಅಲ್ಲಿ ನಿಂತವರು ದಯಮಾಡಿ ಅಲ್ಲಿ ಹೊರಗಡೆ ಇದ್ದವ್ರು ದಯಮಾಡಿ ಇಲ್ಲಿ ಒಳಗಡೆ ಬರೋದು. ಸೊ ಇಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲ ಸ್ಟಾರ್ಟರ್ಸ್ ಹಾಗೂ ಡ್ರಿಂಕ್ಸ್ ಅನ್ನು ಕೊಡುವ ಎಲ್ಲ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಇಲ್ಲಿ ಒಳಗಡೆ ಮಾಡಲಾಗುತ್ತದೆ. ಸೊ ದಯಮಾಡಿ ಸಹಕರಿಸಿದ್ದು. ಓವರ್ ಟು ಪ್ರೀತಿಕಾ ಕೇಟರ್ಸ್. पिएगा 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 सायबा तू सोर्या पिसो सोरो म्हणटास तुज्या तोंडार खेळटा हासो हे पिलोय म्हाकाय बोसो पिएगा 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 पिएगा
सो तुम्ही स्टार्टर्स ड्रिंक्स एन्जॉय करता असताना आज कुटुंबादारांनी मांडावळ केल्या तुमच्या मुखार हांगासर सादर करच्याक आमच्या लक्षिल्या बिरी तावनू डी कनेक्शन डान्स क्रू हांगासर पावल्या. सो द डान्स फ्लो इज ऑल सेट for an electrifying performance from the D Connection team. Dance crew, can I have you all on the stage? Yeah. हांगासर येतात नाट्य हांगासर वेदीर येतात. तांचे डान्स स्टुडिओ बिरीन तसा देखून तांचो कोरियोग्राफर ही हांगासर टीम लीड करन आसा. या सचिन देर इज या सचिन इफ योर वन हँड इज फ्री यू कॅन से हाय टू ऑल जस्ट टू इंट्रोड्यूस द कोरियोग्राफर. सो हो आसा डी कनेक्शन डान्स क्रू असो कोरियोग्राफर. डान्स क्लासी चलयता देखून कोणाक तुमच्या भुरग्यांक डान्स क्लासीक खंय धाडूंक आसा जाल्यार बिरीन तांचे डान्स स्टुडिओ आसा. या सो ओवर टू द डान्स क्रू इज ऑल युअर्स. सो डी कनेक्शन डान्स क्रू. मुझसे सुरूर है असर तेरा ये जरूर है तेरी नजर का कसूर है आता से तू क्यों दूर है ये इश्क का जो फितूर है नशे में दिल तेरे चूर है अब तो होश ना खबर है ये कैसा असर है होश ना खबर है ये कैसा असर है तुमसे मिलके किसी काम की जाने फेक लगे देख तुझको ब्रेक लगे दूर दूर से ठीक है रानी पास आऊं तो सेक लगे पारा इतना हाई हुआ कि थर्मामीटर टूट गया सैया जी का टपक टपक के हाय पसीना छूट गया कैसी गुंडा करती है बंदी तू बेदर्दी है सर्दी में भी कर दी है हाय घर में हाय घर में So that was Reconnection Dance Crew for y'all. Thank you for that electrifying, energetic, dynamic performance from all the young crew. Thank you.
एक स्पॉट केळ जायत घ्या कोणे बरा ಮೊಜೆ ಬರಿ ಸ್ಪೆಕ್ಸ್ಗಳನ್ನ ಇಲ್ಲ ಹೋ ಗೇಮ್ ತಂಕ ಜಾಯ್ತು ಸೊ ಯಾರೆಲ್ಲ ನನಗೆ ಸ್ಪೆಕ್ಸ್ ಹಾಕಿಕೊಂಡು ಬಂದಿದ್ದಾರೆ ಯಾರ ಹತ್ರ ಸ್ಪೆಕ್ಟಿಕಲ್ಸ್ ಇದೆಯಲ್ಲ ಇದು ಗೇಮ್ ಅವರಿಗೆ ದದ್ಗೆ ಸೊ ಕೋನ್ ಪೂರ ಸ್ಪೆಕ್ಸ್ಗಳನ್ನ ಇಲ್ಲೇ ಬರೋಂಕನ್ ಮಗ ಪಳೆ ದಿಸ್ ಗೇಮ್ ಇಸ್ ಫೈ ಆಲ್ ಅಸಲು ಅಪ್ರೂಪ್ ಅವಕ ಸ್ಪೆಕ್ಸ್ಗಲ್ಲ ಹಂಗೆ ಗೇಮ್ ಕೊಡ್ಸೋ ನೇ ವೈಮು ಯಾ ಸೊ ಯಾರೆಲ್ಲ ಸ್ಪೆಕ್ಸ್ ಹಾಕಿದಾರ ದಿಸ್ ಗೇಮ್ ಫೈ ಆಲ್ ಯಾ आता हंगा सर आमच्या पैकी कोण आहे पुरा स्पेक्स घाला आंबळ्या त्या स्पेक्साचे कॅप पेमनी उसळला जाल्यार त्या कॅप स्पेक्सा प्रೈಸ್ मिळता ಇಫ್ ದರ್ ದ ಕ್ರ್ಯಾಕ್ ಆನ್ ಯರ್ ಸ್ಪೆಕ್ಟಿಕಲ್ ನಿಮ್ಮ ಗ್ಲಾಸು ಎಲ್ಲಿಯಾದರೂ ಎಜ್ಜಿಗೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಅದು ಕ್ರ್ಯಾಕ್ ಹೊಡೆದಿದೆ ಅದು ಕುಡಿಯುವ ಗ್ಲಾಸ್ ಅಲ್ಲ ಸ್ಪೆಕ್ಸ್ ನಾನು ಕ್ಲಿಯರಾಗಿ ಹೇಳಿದ್ದೇನೆ ಯಾ ಸೊ ಕನ್ನಡಕ ಅವು ಪಕ್ಕ ಗ್ಲಾಸ್ ಒಟ್ಟಿಗೆ ಬಾಡಗಣ್ಣ ಬೇಲೆ आवडवा हां ओके सो एनीवन कोणागी क्लेम करूंगा असा प्राइज आता दर्निंग मारूंग असो नका यार नेलक्की ಹೊಡಿಯಕ್ಕೆ ಹೋಗ್ಬಿಟ್ಟು ತಮ್ಮ ಸ್ಪೆಕ್ಸ್ ಅನ್ನು ಸೊ कोणाची स्पेक्सचे कोणी नांदगी सगळ्यांचे बरें आगी काय इल्लेಲ್ಲ एज समथिंग एट द एंड कोणी नांदगी नो वन असा असा देयर इज वन या ओके वन साइड ऑफ द एज ओके देयर आर मल्टिपल क्रॅक्स ओके डन ओके एनीवन एल्स आणि कोणी नांदजेंदा या सो हंगा सर आणि कोणी आतगी हांव डिक्लेअर करता जायत घ्या कोणी नांदया सर पास हें घालें स्पेक्स घालें बरतना तुमचें नांव कशें सर या मानेस जोसेफ कुटीना हे खेळाचे विजय जावन आसात या सो सगळी स्टार्टर्स खावन आसात बिजी आसात थोड्यांनी ताळयो दिवंक प्रयत्न केले वो करया तांकां मेक सम नॉइज फॉर देम हो आज मेल्सनचे पुरा काजिन्सांनी पुरा कुटुंबाचे पुरा येल्लो टीम आसा सध्या टीम येल्लो कोणे बरं मुंडू घाला पडे इकडे मुखार यात एक फोट्याक मुखार यात यात पुरा जेसन सुनील पटलान पुरा सुदासन आसा इल्ले मुखार या सगळे कोणे बरं मुंडू घाला येल्लो बरें ड्रेस घाला एक फोटो काढया यात मुखार या दक्टुल्या जाऊन पुरा ओढला मिसर पुराय निघाला पळ्यात खुशी झाली या सक्टांनी आज बरी वत्ती मिनत केल्या मेल्सन रोस बारी बरें जायचे म्हणून या सो कोणाडे मुंडून मुंडू पॅन्टाले होता टेन्शन ना आमकां येल्लो टी शर्ट घाली जाता येते अठराशे तुम्ही आयला जाले मुखार या ओके आता तुमकां फोट्याक आपयले न्ही जायत घ्या तुमचो मुंडू सगळे पॅन्टा सांगाता बरें एक डान्स करचे म्हणून या बँड करा नो ओकली मिनटां तुमकां या बरें नासूंक येते गम्मत करूंक या
वा बरें नासल्या तुमी खुशी जाली जात घ्या मुखार थोड्या मिनटांनी परत तुमकां आनी मुखार जात घ्या आपयता थोड्या मिनटांनी देव बरें करो कार्य सोबयल्या घ्या वन्स अगेन requesting inviting on stage the D Connection team dance crew. Can I have you all please on the stage for the second performance? थोड़ी फुर्सत भी मेरी जा कभी बाहों को दीजिए थोड़ी फुर्सत भी मेरी जा कभी बाहों को दीजिए आज की रात मजा हुस्न का आँखों से लीजिए आज की रात मजा हुस्न का आँखों से लीजिए वक्त बर्बाद न बिन बात की बातों में कीजिए वक्त बर्बाद न बिन बात की बातों में कीजिए आज की रात मजा हुस्न का आँखों से लीजिए आज की रात मजा हुस्न का आँखों से लीजिए जान की कुर्बानी ले ले दिल भर जानी तबाही पक्की है आज तू मेहरबानी जान की कुर्बानी ले ले दिल भर जानी तबाही पक्की है आज तू मेहरबानी तेरी आंखों का इशारा समझे है दिल हमारा कभी ख्वाबों में आके जरा मिल तेरे पीछे ये बेचारा फिरता है मारा मारा मेरी सांसों की तू है मंजिल फिर भी कूल है ये भी तू बहुत ही ब्यूटीफुल है मूवी तेरी तोड़े रूल है तू है डिस्को दीवानी हाँ ये वक्त नशा तेरा कर करके करता है रात ये पूरी बेबी स्लो अब नींद नहीं आनी डांस मेरी रानी नाच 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 मेरी रानी नाच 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 मेरी रानी नाच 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 मेरी रानी नाच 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 डांस मेरी रानी हुस्न तेरा तौबा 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 आओ ले लिया कुड़ी ने दिल साडा हाले थोड़ा साफ जहा नहीं लगदा इरादा गुत्त बाड़ी लंबी नहीं रखी है मुट्टे यार ने है देखदा परांदा नहीं हो देखदा पराडा फिगर तो लगदी लटीनो एक बारी दस दो जी इन्नी क्यों शकीनो कल ही तू इटली तो आई मर जानी है ते पर्स तू पेरिस तो मंगाया वैलेंटिनो हाँ तेनू क्यों ना दिखा तेरे तो की सिखा तेरे ते की लिखा हुस्न तेरा तौबा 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 सो तो सगळ्यांचे स्टार्टर्स काऊन जाले दिसता हात इले खाली असले दिसता आम्ही कलाकारांक कितले प्रोत्साह करता बळे सो तांची एनर्जी चड वाडटा या सो कम ऑन एवरीबॉडी मेक सम नॉइज फॉर देम या नवे सेरेनी मुकली मांडव करची राखून आसात फुल बंगार तुम्ही जास्त नर करची सो घरा भितर वेचे घराल तरी मुखार
ಓಕೆ ಮುಕ್ಳು ಸ್ಪಾಟ್ ಕೇಳಿ ಸೆಕೆಂಡ್ ಸ್ಪಾಟ್ ಕೇಳು ಕೊನೆ ಬರೋ ರಿಸ್ಟ್ ವಾಚ್ಗಲ ಯಾರೆಲ್ಲ ರಿಸ್ಟ್ ವಾಚ್ ಹಾಕಿ ಬಂದಿದ್ದೀರಾ ರಿಸ್ಟ್ ವಾಚ್ म्हणता ನಮ್ಸೋ ಪ್ರವೀಣ್ ದೈಜೇला टाइम पळो ना सापळे या दुबई तो काल की पोरसु पावलो कया खुशी झाली प्रवीण दट्टो तुमका हंगासर पळोवन या ओके सो कोणे बरो ಯಾರೆಲ್ಲ ರಿಸ್ಟ್ ವಾಚ್ ಹಾಕಿದ್ದೀರಾ ದಿಸ್ ಗೇಮ್ ಇಸ್ ಫಾರ್ ಯು ಆಲ್ ದಟ್ಗೆ कोणे बरो ರಿಸ್ಟ್ ವಾಚ್ घाल्यान हो गेम तांकां आता हांगासर आमचे पैकी कोणाच्या रिस्ट वॉचाची बॅटरी डेड जाल्यार त्या रिस्ट वॉचा ಪ್ರೈಸ್ मिळता ಸೊ ಯಾರನ್ನ ರಿಸ್ಟ್ ವಾಚ್ ಇದು ಬ್ಯಾಟ್ರಿ ಡೆಡ್ ಆಗಿದೆ ಸತ್ತೋಗಿದೆ ಆ ರಿಸ್ಟ್ ವಾಚ್ಗೆ ಪ್ರೈಸ್ ಸಿಗುತ್ತೆ ಸೊ ಬೇಗನೆ ಮುಂದೆ ಬರೋದು ಬ್ಯಾಟ್ರಿ ಡೆಡ್ ಅವಡು ಆನ್ ಆರೇಬಲ್ಲಿ ಬರೋಡು ತೂಕಣ್ಣ ಒಟ್ಟಿಗೆ ಪಾಡಗರ ಅಡ್ಡಗಳ ಇಂಚಿನೀರ್ ಒಂಜಿ ಹಾ ಅನಿಕೊಂಡ್ ಓಕೆ ಸೊ कोणाचे रिस्ट वॉच बॅटरी डेड जाल्या हां तुका आजी थिंग मला आणगे हांगा घेतले कांय पेटना गे बाबा कांय पेटना गे ओके हांगासर कांय पेटना ओके बाबा कांय ना ओके सो तसा हां दालायची गाईट हांगा हां वर्मा टाइम येतो समय बंद जातं केलाव दिना आणगे हां इरना सदां येत आजी थिंगोल या तुझे घेतले बाबा कितलो केदलो तू कोणाचे वॉच कुलान नाही रे तू हां मम्मीचे काय हां ओके किती सदां केदलो बंद मोर दॅन 2 इयर्स तावन बंद घे पळय 2 वर्सां जावन ये गुत्तून आत्ता पळयले काय या हां गुत्तून मम्मीचे काय या थोडी हसली वॉच बंद आसा म्हणून एक तुमकां सांगूंक अशें येता आतां वॉच घालचे ट्रेंड पुरा गेला जायत घ्या सो वॉच पुरा आजकाल फॅशना खातीर मात्र घालचे हे मोतीन दवरचे कित्याक सट्टो टायम पुरा सट्टो कोणीय आजकाल मोबायलार पळोवचे वय गिना ओपतात गिना टायम पळोवचे सट्टो सट्टाने आजकाल मोबायलच या म्हाका वॉच घालना आसतना कितली वर्सां जाल्या हांवें कित्याक म्हाका वॉच घालची संवय येतना सो वॉच हॅज बिकम मोर ऑफ एन फॅशन नावडेज या देखून वॉच घाला ते बॅटरी आसा की ना गी बट मोर ऑफ एन ड्रेस जाता की तूं मुस्ताणागी बरें वॉच घालून जाता या ओके हांगासर इतली जाणां मुखार आयली सो आउट ऑफ मेनी मुस्त डिजिटल वॉच आसा देखून हो डिजिटल वॉच आसले निमती म्हाका जजमेंट क्लॅरिटी जजमेंट दिवंक जायना जायत घ्या सो वील डू समथींग एल्स जायत घ्या ओके सो एक घडी ओके हांवें एक नंबर सेव केला जायत घ्या ते नंबर 1 तो 50 भितर आसा इट्स बिटवीन 1 to 50 इट्स मोर ऑफ एन गेस गेम जायत घ्या सो कोण लागीं सांगता और इफ यू गेस दॅट एक्झॅक्ट नंबर यू विल गेट द प्राइज जायत घ्या सो नंबर सेव केला हांवें सेव्ड द नंबर यू शुड इट्स मोर ऑफ एन गेस द गेम या हूएवर सेड एसेंडिंग आसूं बरो डिसेंडिंग वॉट एवर इट इज जायत घ्या लागीं आसल्यार प्राइज मेळटा या योर 44 33 32 34 हांगासर 5 7 2 ओके सो 5 7 2 34 32 33 अँड 44 ओके सो हांवें म्हज्या मोबायलार सेव केल्ले नंबर आसा कितले 17 आतां कंचे लागीं जाता हांगासर कांय जजमेंट खंयचे 32 की 7 कोणेकी 7 म्हळें या सो 7 + 3 कितले 10 ओके सो 12 + 3 15 32 पयस जाले जात घ्या निक प्राइज दिची पोला फिरा हां या सो प्राइज हांगासर 7 कोणे म्हणले 7 कोणे म्हणले या सो तुका मेळटा तुजें नांव कशें मेलिटा सो मेलिटाक प्राइज मेळटा या सो कंग्रॅच्युलेशन्स सिरेनो कार्याचे सुरवेत आतापर्यंत तुम्ही म्हाका सहकार दिल्याक समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा आनी आतां नवरो मेल्सन परत आयतो जाला समोर येवच्याक आमी समेस्तां बसले कडेन आमच्या नवऱ्याक मेल्सनाक परत संभ्रमाचे वेदीक स्वागत करूया.
सगळ्यांना आमकां सुमेस्तांक इन्विटेशन मेळ्ळां देखूनच आमी सगळीं आज हांगासर हजर आसा. तांचे काजाराचें इन्विटेशनच्या टायमींग प्रकार मेल्सन आनी प्रिमा हांचे लग्नाचे रेस्पेराचे मीस पुरवा 7 तारीखेर आमच्या बेंदूरच्या 6 बसत्यां फेरगेजेन चलतलें आनी सकाळीं 10 वरां देखून रेस्पेच्या मिसांत 10 वरां वेळार येवया, तांचे बस मागुया, तांच्या रेस्पेच्या मिसां वांटो घेवया. आनी उपरांत लग्न संभ्रमाचे कार्य भरती 12 वरार सुरवात जाता. देखून जशें आज रोसा कार्य 7 वरांच आमी सुरू केल्लें, पुरवांचें कार्य सगळे वेळार सुरू जाता. देखून रेस्पेच्या मिसा उपरांत लग्न समजे कार्याक तुमी वेळार हजर जावचें. कुटुंबाची दायकन मतीन दवरचें. पुरवा नवरो बेसावाक सकाळीं 7:30 वरार आयतो जातालो. देखून इल्ले वेग्गी बाई सरजे पडा जायत घ्या. देखून मतीन दवरचें. थंयसर कोड्याळ पावोंक आसा आनी वेळार पावोंक आसा. तोरेवटी कंकणाची पंपेलची गर्दी पळय इल्लें लेट जावंक बरो. देखून इल्लो बेगीन सुरता जायत घ्या. देखून 7:30 वरां पयलेंच तुमी घरा मेळचें. 8 वरार हांगा तो नवरो बाई सरता कोड्याळ रेस्पेराक जायत घ्या. सो 8 वरां बाई सरता तुमचे मतीन तुमी दवरचें. बसाची वेवस्था केल्या पुरवां काजाराक आनी बस 11 वरार सुटता आनी बस 11 वरार तुमच्या ಬೋಳ ಫಿರ್ಗಜಿ ತಾವು ಸುಡ್ತಾ ನೆದ್ಗ್ಯಾ. ಸೊ ನಾಳ್ದು ಮದುವೆ ಮಂಟಪಕ್ಕೆ ಮದುವೆ ಸಂಭ್ರಮ ಹೋಗಲು ಬಸ್ಸಿನ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಮಾಡಲಾಗಿದೆ. ಬಸ್ ಸರಿಯಾಗಿ ನವೆಂಬರ್ 7 ತಾರೀಕಿಗೆ 11 ಗಂಟೆಗೆ ನಮ್ಮ ಸೇಂಟ್ ಲಾರೆನ್ಸ್ ಚರ್ಚ್ ಬೋಳ ಚರ್ಚಿಂದ ಹೊರಡುತ್ತದೆ. ಸೊ ಬೋಳ ಚರ್ಚಿಂದ ಹೊರಡಿದ ಬಸ್ ತೌಡುಗೋಳಿ ಬಸ್ ಸ್ಟಾಪ್ ಬರ್ತಾ ಸೆಕೆಂಡ್ ಸ್ಟಾಪ್. ಸೊ ದಯಮಾಡಿ ಬಸ್ಸು ನಮ್ಮ ಗಮನದಲ್ಲಿಡು. ಬಸ್ ಸೇಂಟ್ ಲಾರೆನ್ಸ್ ಚರ್ಚ್ ಬೋಳಿಂದ ಹೊರಡುತ್ತದೆ. ಸೊ ಅದಾದ ನಂತರ ತೌಡುಗೋಳಿ ಬಸ್ ಸ್ಟಾಪ್ ಹತ್ತಿರ ಬಂದು ಹಾಲ್ಟ್ ಆಗುತ್ತೆ. ಸೊ ಅದಾದ ನಂತರ ಮಂಜನಾಡಿ. ಸೊ 3 ಕಡೆ ಬಸ್ ಹಾಲ್ಟ್ ಇದೆ. ಫಸ್ಟ್ ಚರ್ಚ್, ಅದಾದ ನಂತರ ತೌಡುಗೋಳಿ, ಅದಾದ ನಂತರ ಮಂಜನಾಡಿ. ಸೊ ದಯಮಾಡಿ ತಮ್ಮ ಗಮನದಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದು ಸೊ ಕನ್ನಡ सांगलें म्हणटाना सगळ्यांक समजलें दिसता. इगर्जी जावन बस सुटता 11 वरार. उपरांत तौडगोळी बस स्टॉप लागीं रावता आनी उपरांत मंजनाडी चड कांय वेळ रावचो ना, कांय 5 मिनटां रावा जायत घ्या. देखून दायकन मतीन तुमी दवरचें. सो ही जावन आसची तिळसोणी तुमकां. सो मेल्सन प्रिमा ऑल द बेस्ट तुमकां. परत सगळें बरें जावं दी. कॅन हियर अ बिग चियरिंग नॉयज फॉर मेल्सन. कांय लोक आवाज आमी मेल्सनाक सगळीं पाठोवया गी. परफेक्ट, थँक्यू. 2 गेम खेळिल्ले ते खेळान जिखल्यां भोवमान दिवंक आशिता. रिक्वेस्टिंग द विनर्स ऑफ द गेम्स टू प्लीज कम फॉरवर्ड. यात 2च गेम खेळिल्ले. एक आसा हांगासर मनीस जोसेफ कुटिनो. मनीस जोसेफ ऑफ दायकन मुखार येवचें, तुमचे प्राइज न्हवऱ्याच्या हातीन स्विकार करचें. आनी एक आसलें वॉचाचें गेम. मनीस फ्रेडरिक ऑफ दायकन हांगासर वेदिक्यात हांगासर आसा. आमी सोदून आसल्या खंय आसा जेवण आगुदा दिवंक चंबू म्हणून उदकाचो या पेड्या भितर गेले मिस्ता सोदूंक या. कोणी एकलो दायकन वेचे पेड्या भाग आपल्या भायर येवंक सांगा. नवरो मेल्सनाक थोडी मिनटां आयकोवया. थँक्स गिवींग स्पीच आसा खंय. देखून मेल्सनाक हो माईक वता सोडून दिता. देव बरी सांज मागता तुमकां सुमेस्तांक. गुड इवनिंग टू एवरीवन. ह्या संतोशाच्या संदर्भार उपकार हाडोवची 2 उतरां उलोवंक हांव आशेतां. ही सोबीत सांज म्हज्या जिवितांत फाव केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्घ्य दितां. हांव उपकार बावडूंक आशेतां आमच्या मोगाळ विगार बाब रेव्हरंड फादर फ्रेडरिक कोरेया ह्या कार्याक हजर जावन प्रत्येक रितीन म्हजे खातीर मागल्ल्याक. भोव बऱ्या रितीन मागण्या विधी चलोवन वेल्या आमच्या गुरकान श्रीमती ग्रेटा डिसोजा आनी सर वाड्याघरांक हांव आभारी जावन आसा. म्हज्या मोगाक हांगासर येवन म्हजे खातीर मागल्ल्या सर धर्मीक भयणींक होली रोजरी कॉन्व्हेंट तुमकां हांव आभारी जावन आसा. हांव उपकार भोवडटा आनी देव बरें कोण म्हणटा नव्या सैऱ्यांचो.
काळजा तावन उपकार बावडता म्हज्या मोगाच्या मम्मी डॅडीचो भयण्यांचो बाबाजीचो तशेंच रियो रायलन तुमच्या मोगाक सदांच ऋणी जावन आसा. हांव देव बरें करूं म्हणून आशेतां सर म्हज्या कुटुंबादारांचो मामा मामयेचो बाप्पू मावशेचो आकय कजिन्स फ्रेंड्स आनी सर मोगाच्यांचो. आयचें हें रुचीक जेवण तयार केल्लें जावन आसा. प्रितिका कॅटरस लॅन्सियम तुका देव बरें करूं. DJ आनी लायट्सिंग सनशायन प्रशांत फ्रुजीर तुका देव बरें करूं. स्टेज आनी डेकोरेशन्स इडन इव्हेंट्स विटला तुकाय देव बरें करूं. चेअर आनी अरेंजमेंट शांती अरेंजर्स मोंटे बदाव देव बरें करूं. आयचे रोसाचें कार्य भोव अपूर्वपणे चलोवला. मास्टर ऑफ सेरेमनी शेल्डन क्रास्ता तुकाय देव बरें करूं. ह्या कार्याक लाईव्ह उदोगसून दिला डेरिक मंजेश्वर डेल्सन टेक्नॉलॉजी तुकाय देव बरें करूं. बँड आदवारी कार्याचे सोबाय चडयल्ल्या पिंटो बँड अल्लीबादे तुमकां देव बरें करूं. व्हिडिओग्राफी आनी फोटोग्राफी रिलीव फिल्म्स क्लिटस म्हजो फ्रेंड तुका देव बरें करूं. दायजी वर्ल्ड प्रवीण तावर हांगासर आसात तुमकां येवकार मागता देव बरें करूं म्हणटा. सोबीत वजें तयार केलां म्हज्या कुटुंबाच्यांनी जेसन अनिल आनी म्हजी भयण रश्मी देव बरें करूं तुमकां. आनी डान्स अनिलाचे फ्रेंड्स आयल्यात देव बरें करूं तुमकां. ನನ್ನ ಕರೆಗೆ ಹೂಗುಟ್ಟು ಬಂದ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಬಂಧು ಬಾಂಧವರಿಗೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. तशेंच ओवियो सोबीत रितीन गायल्या म्हणल्यात शायनी तुकाय देव बरें करूं. सो मेल्सनान सकडां काळजाच्या गोंड्यात उपकार आटयला. परत मेल्सन तुज्या पुर्वां दिसाक लग्न संभ्रमाच्या कार्याक आमी सगळीं परत तुका सर्व बरें जावं दी. तुझे कुटुंब सुबीत जावं शाबीत उरो म्हणून आमी सगळीं मागता. वन्स अगेन सर बरें जावं इन एडवान्स कंग्रॅच्युलेशन्स मेल्सन तुका. आनी आतां गोडसो येजमानी आमकां समेस्तांक जेवणाक उलो दिवच्याक जेवणाक उदक दिवच्याक आयतो आसा. आनी आतां आमच्या फ्रेडरिका बाग थोडी सेकंड आमी आतां आयकुया. समेस्तांक जेवण हांव उदक दवरतां. समेस्तांक जेवणाक उदक खायलें जेवणाक उदक दवरलें हे मद्याचें जेवण बाग घालून सो येजमानी या खंडीत या पळय कितली मिनत पळय पुताच्या रोसाक खंडीत बरी वाउंड काडल्या या. आनी खंडीत पुताचें बरेंपण पळोवन तांकां बारी खुशी जाता. ते गांदू ताच्या फाटल्यान निमाण पुसून घाल्लो पळो. आनी आतां घराक एक सून दुवेर रुपया म्हणल्यार बारीक खुशयेन आसा संतोशान आसा. खंडीत सर बरें जावं कुटीन गेल्या कुटुंबां परत मागता. कार्य देवा नांवान सुरू केल्लें जेवण आनी संभ्रमाचो वांटो जेवणाचेर दळसूं बेसांव भरलां. ते बेसांवान भरलें जेवण तुमी दोशी स्विकार करचें. फाटल्यान सगळीं आमच्या प्रितिका केट जेवणाची मांडावळ केल्या. जेवणाक वेतल आनी जेवणाक फुडें ವೆಚ್ಚೆ ಪ್ರಿಯರೇ ಸಂಭ್ರಮದ ಭೋಜನ ತಯಾರಿದೆ. ಮಾಂಸಾಹಾರಿ ತರಕಾರಿ ಎಲ್ಲ ಒಂದೇ ಬುಫೆಯಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲಿ 2 ಬುಫೆ ಇದೆ. ಅದರಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲ ಭೋಜನ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಮಾಡಲಾಗಿದೆ. ತಾವೆಲ್ಲ ತುಂಬರಿದೆನ್ ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ತಮ್ಮಲ್ಲಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ. कोणायोडोल ड्रिंक्स पिवन ग्लास चेरा पोंदा आसता जाल्यार दयकर्न पाटी दिवं ना जाल्यार तो चेरा वयर दवरात दिया. तुमी चेरा पोंदा दवरल्यार परतून कोणाच्या पांया लागून फुटल्यार कोणची जाता कोणाक पांयाक लागत देखून दयकर्न तुमी जेवणाक लायनाक उठतना चेरा वयर दवरा कटची व्यवस्था ते करतात. ಕೈ ತೊಳ್ಳು ನೀರಿನ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಇಲ್ಲಿ ಬಲಬದಿಯಲ್ಲಿ ತಮ್ಮ ಭೋಜನ ಆದ ನಂತರ ಊಟ ಆದ ನಂತರ ತಮ್ಮ ಯೂಸ್ ಪೇಟ ನೀಡಲು ಟೇಬಲ್ ಮೇಲೆ ಬಾಕ್ಸ್ ಇಡಲಾಗಿದೆ. ಇಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲ ಬಲಬದಿಯಲ್ಲಿ ಏರ್ಪಡೆ ಮಾಡಲಾಗಿದೆ. ದಯಮಾಡಿ ತಮ್ಮ ಗಮನದಲ್ಲಿಡುದು. तर जेवणाक वेतलांनी जेवणाक फुडें सरचें. जेवण ददोश आसा ददोशी जेवण स्वीकार करचें. येदोळ पर्यंत सांगा दिल्ल्या समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी आतां मुकली मिनटां पिंटो बँड आनी उपरांत हांगासर DJ आसा. खंडीत तुमकां नाचूंक येवकार आसा. कोणाक नाचूंक जाय मुखार येवचें कार्य सोबोवचें. नव्या सैरांक मेल्सन जेवणाक आपूण व्हरचें. एक काउंटर नव्या सैरांक सोंडिया म्हजी विसर व्हडली दायकन सुदासून वचें नव्या सैऱ्यांनी. मेल्सन एक काउंटर नव्या सैरांक सोंडिया.
Inviting on the stage the D-Connection D-Connection. dance crew team. Can you all please occupy the stage for the final performance? నువ్వు అమ్మి అమ్మి అంటాంటే నీ పెళ్ళాన్నైపోయినట్టుంది రా సామి నా సామి నిన్ను స్వామి స్వామి అంటాంటే నా పెనిమిటి లెక్క సక్కంగుంది రా సామి నా సామి నీ ఎనకే ఎనకే అడిగేస్తాంటే నీ ఎనకే ఎనకే అడిగేస్తాంటే ఎంకన్న గోడి ఎక్కినట్టుంది రా సామి నీ పక్క పక్కన కూసుంటాంటే పరమేశ్వరుడే దక్కినట్టుంది రా సామి నువ్వు ఎల్లే దారి సుత్తా ఉంటే ఎరేయండి నట్టుంది రా సామి నా సామి నా సామి రర సామి బంగారు సామి మీసల సామి రోషల సామి నా సామి రర సామి బంగారు సామి మీసల సామి రోషల సామి కోకా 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 కడితే కొర కొరమంటూ చూస్తారు పొట్టి పొట్టి కౌనే వేస్తే పట్టి పట్టి చూస్తారు కోకా కాదు కౌను కాదు కట్టులోన ఏముంది మీ కళ్ళల్లోనే అంతా ఉంది మీ మగ బుద్ధి వంకర బుద్ధి ఊ అంటావా అమ్మవా ఊ అంటావా అమ్మవా ఊ అంటావా అమ్మవా ఊ అంటావా అమ్మవా తెల్ల తెల్లగుంటే ఒకడు తెల్ల కిందులవుతాడు నల్ల నల్లగుంటే ఒకడు అల్లారల్లరి చేస్తాడు తెలుపు నలుపు కాదు మీకు రంగుతో పని ఏముంది సందు దొరికిందంటే చాలు మీ మగ బుద్ధే వంకర బుద్ధి దీపాలన్నీ ఆర్పేశాక అందరి బుద్ధి వంకర బుద్ధి అంటావా అమ్మావా అంటావా అమ్మావా అంటావా అమ్మావా అంటావా మావా అంటావా అమ్మావా అంటావా అమ్మావా వచ్చిందే పిల్లదో పిల్లదే రానురానంటూనే చిన్నదో చిన్నదో రాములరి గుడికొచ్చే చిన్నదో చిన్నదే రానురానంటూనే చిన్నదో చిన్నదో రాములరి గుడికొచ్చే చిన్నదో చిన్నదే Once again, a big thank you to D-Connection dance crew, Sachin and team. Wishing you loads of success for all your upcoming shows, performance. Thank you. Thank you once again.
check. Check, check. Check test. Mic check. अशें फाटल्यान येता वेजल मारता तुका तुज्या मोगार पडला म्हणून सजमो नाका सदा रस्त्यार मेळटा नद जोगताय वाटे सदा कित्या राखून रावताय अशें फाटल्यान येता वेजल मारता तुका तुज्या मोगार पडला म्हणून सजमो नाका सदा रस्त्यार मेळटाय नद जोगताय वाटे सदा कित्या राखून रावताय म्हजी गोरी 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 गाय सुकून गेल्या गाय सदा राखून रावला ह्या वाटेर दिश्टी पडत गाय देडा शिंगाची मोला दुदाची तुझ्या पुणी घरा तेणे पळयलाय गो बाय शट अप म्हजी गोरी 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 गाय सुकून गेल्या बाय तुझ्या पळ बाय देडा शिंगाची मोला दुदाची तुझ्या पुणी घरा तेणे पळयलाय गो बाय शट अप तुका कजरा पिराय तकले चढला करा तुझ्या सोबाय म्हणून चिंती नाका पुरो पुरो बडाय म्हाका धुपार दिताय खंय वसो कित्याक म्हज्या फाटल्यान येताय तुका कजरा पिराय तकले चढला कराय तुझ्या सोबायेक बोलला म्हणून चिंती नाका पुरो पुरो बडाय म्हाका दुबाव दिताय खंय वसो कित्याक म्हज्या फाटल्यान येताय म्हजी गोरी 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 गाय सुकून गेल्या बाय सदा राखून रावला ह्या वाटेर दिश्टी पडत गाय देडा शिंगाची मोला दुदाची तुझ्या पुणी घरा तेणे पळयलाय गो बाय शट अप तुझी गोरी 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 बाय सुकून गेल्या बाय सदा राखून रावला ह्या वाटेर दिश्टी पडत गाय देडा शिंगाची मोला दुदाची तुझ्या पुणी घरा तेणे पळयलाय गो बाय शट अप ते सांग म्हाका बाय बेश्टे सतय नाका तुझ्या काळजा भितरल्यान जावची लढा तुझ्या गायक उजोलाय म्हाका उत्तर दिताय तुझे लागी लगीन जाता तू समजोराय तुझ्या उक्ते बाय बेश्टे सतय नाका तुझ्या काळजा भितरल्यान जावची लढा तुझ्या गायक उजोलाय म्हाका उत्तर दिताय तुझे लागी लग्न जाता तू समजोराय म्हजी गोरी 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 गाय मेळ्ळी म्हाका बाय तुझी सरी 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 कोणी आसची ना गो काय देडा शिंगाची मोदा दुदाची राणी म्हज्या बगलेन आसा हांव तसो राय शट अप म्हजी गोरी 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 गाय मेळ्ळी म्हाका बाय तुझे सरी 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 कोणी आसची ना गो काय देणा दिजाची मोला दुदाची राणी म्हज्या बगलेन आसा हांव तिजो राय शट अप
रंगीला तारा ओए रंगीला तारा रंग में जुए तारी बात रे तो काला तारा ओए रंगीला तारा रंग में जुए तारी बात रे गई रात મને ભૂલો બધી વાત પ્રેમनिया मौसम छे अब आओ मेरे पास रह जाओ मेरे साथ प्रेमनिया मौसम छे गई रात મને ભૂલો બધી વાત પ્રેમनिया मौसम छे अब आओ मेरे पास रह जाओ मेरे साथ प्रेमनिया मौसम छे मिल जाए मुझको तेरे साथ तेरा तो भूलूं मैं सारा जहां सोगला तारा सबीला तारा रंगीला तारा मेरे छुए तारी बात सोगला तारा सबीला तारा रंगीला तारा मेरे छुए तारी बात रे सोगला तारा रंगीला तारा मेरे छुए तारी बात रे छुप छुप के तुम्हें देखा मैं करूं सारी सारी रात सारी सारी रात छुप छुप के मुझे देखा तू कर सारी सारी रात मिल जाए मुझको तेरे साथ तेरा तो भूलूं मैं सारा जहां सोगा मेरे होठों से धुआंधार निकलती है जो बोली जैसे जैसे बंदूक की गोली मेरे तेवर में है तहजीब की रंगीन रंगोली जैसे जैसे हो ईद में होली मेरे होठों से धुआंधार निकलती है जो बोली जैसे जैसे बंदूक की गोली मेरे तेवर में है तहजीब की रंगीन रंगोली जैसे जैसे हो ईद में होली सिरेनो आमचे बँडकार आसा तयार बऱ्यांतली बरी तांच्या नादा सवे नाचोवच्याक पयलो उलो दिता नव्या सैरांक पयलो कॉल फर्स्ट कॉल नव्या सैरांक नव्या सैरांचे सरदान जेवण जालें म्हण दिसता आनी आतां जेवण जिरोवंक आसा कॅलरीज दिले ब्रेक डावन करूंक आसा देखून पयले आपोवणे मेल्सन के आसाय तुझे नव्या सैरांक पयले आपोवन हाडचे आमचे बँडकार फुल एनर्जी सवे फुल रेडी आता देखून नव्या सैरांक पयले आपोवणे दिता काली आमची मेल्सनची कुटुंबाची बरें गंमत नासल्यान काही आणि आज हांगासर आता मंत्र गेले कुटुंबाक आपोवणे मंत्र गेले कुटुंब सगळी यात तुमचे तावन आमी हांगासर नाचपाक सुरवात करता तशेंच मंत्र नव्या सैरांक मात्र आपोवणे न्ही आमच्या कोटीन गेल्या कुटुंबाक तुमकांय आपोवणे बँडकारांनो तुमचो नाद सुरवात करचो नवी सैरी आसात गी येयात मुखार सुरवात करूया
म्हणजे माझ्यावरून छान लागी केळ माडो नाका म्हणजे माझ्यावरून छान लागी केळ माडो नाका ಒಂದೇರು ಮಾಮ ಆಯ್ಲು ಕಾಡೆ ಬಂದಾರಿಗಲು ಒಂದೇರು ಮಾಮ ಆಯ್ಲು ಕಾಡೆ ಬಂದಾರಿಗಲು आणि माझोरोनी चहा पेलाने तका एकका सखायलो आणि माझोरोनी चहा पेलाने तका एकका सखायलो बाईला वाटेनी पेटला वाटेनी बाईला वाटेनी पेटला वाटेनी आणि येतो ओढलो पुरा केला पुत्र मामानी आणि येतो ओढलो पुरा केला पुत्र मामानी या मायो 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 हुर्रे Marcavano toviagere mescelare dundu Marcavano toviagere mescelare dundu Tajereke chedu na sotha wakade korona bandu Tajereke chedu na sotha wakade korona bandu Deka yeka pakalla soita buruka galona tandu Tajereke chedu soita buruka galona tandu Pakla tu soina kare nei te bai ne randu Pakla tu soina kare nei te bai ne randu Ya mayo अंजासारखे चेडून ते नाव ताचे बेला दिसता रूपन सुंदर बाबा समकरजी येता सोलताना ते माडी कशे हालतानी दलता आजकाल आमचो गुपित बाबा मोग चलवता योरे तू योरे मोका बरोबर तू गोपाल म्हज्या अशें म्हणून सदांच पळयता बगले मुझे देखून बसून कुमरे मुझे केसरे पुसून मुझे कर्ना भाकऱ्यो लाटयता योरे तू योरे मोका बरोबर तू गोपाल म्हज्या अशें म्हणून सदांच पळयता बगले मुझे देखून बसून कुमरे मुझे केसरे पुसून मुझे कर्ना भाकऱ्यो लाटयता नव्या वर्साच्या पार्टी दिसा पहिले पावटी तू भेटले म्हाका पिसवा लोंगो बाय पळोवन तुका म्हजे खातीरच देवान रचला तुका डॉली म्हज्या डॉली काळीज म्हजे सोगलाय तुवें डॉली डॉली म्हज्या डॉली तुकाच लागून जाला हांव जॉली डॉली म्हज्या डॉली काळीज म्हजे सोगलाय तुवें डॉली डॉली म्हज्या डॉली तुकाच लागून जाला हांव जॉली दर्या कुशीन फूड करून बसरे तांडेला सांजे वेळा सूर्य पडे तामसो जाला कारवी सगळे सांगता मेळून रांपणी ओडिल्या इशिल्यान पळयताना चंद्रे मोदेला हा हा ते किन्नी वाजवता कोण अंगणात बसून धुमकी पडयता वा वा तो ताडो रंगयता नारी बरे नाच सोपयता हा हा ते किन्नी वाजवता कोण अंगणात बसून धुमकी पडयता वा वा तो ताडो रंगयता नारी बरे नाच सोपयता येवच्या सनवारा म्हाका मेळ दोनपारां राखून रावला हांव वालेन्सिया सतय नासतना घडाय करी नासतना मेळ म्हाका सुका नासतना येवच्या सनवारा म्हाका मेळ दोनपारां राखून रावला हांव वालेन्सिया सतय नासतना घडाय करी नासतना मेळ म्हाका सुका नासतना एल्विरा एल्विरा तू नासता जाला हांव विरा एल्विरा एल्विरा तू नासता जाला हांव विरा एल्विरा एल्विरा तू नासता जाला Oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey oh Maria Pitache, everybody Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey oh Maria Pitache.
Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache. Everybody, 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 जाताना लिल्ली सगळ्यांनी रे दिसत पळून तुझीच लिल्ली अल्ली किल्ली कंडरे लिल्ली ಎನ್ನು ಹೂಡಲ್ ಪನೊಂದುಂಡು ಅಲ್ಲೆಲ್ಲ ತುದೇರೆ ಮಲ್ಲಿ ನಿದೆಸ್ लिल्ली जाताना लिल्ली सगळ्यांनी रे दिसत पळून तुझीच लिल्ली अल्ली किल्ली कंडरे लिल्ली ಎನ್ನು ಹೂಡಲ್ ಪನೊಂದುಂಡು ಅಲ್ಲೆಲ್ಲ ತುದೇರೆ ಮಲ್ಲಿ लागून खाल जातो थांबेक लावतो I
शिकार, तेरा हुस्न धुएंधार जैसे जलता सिगार, तेरी अखियों का वार जैसे शेर का शिकार, तेरा हुस्न धुएंधार जैसे जलता सिगार, तेरे प्यार का नशा कभी यार कभी पार, तेरा प्यार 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 हुक्का बाम, तेरा प्यार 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 हुक्का बाम, तेरा प्यार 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 हुक्का मार मार मार, तेरा प्यार प्यार Look at all these people turned the fuck up in the same motherfucking place. The turn up gets real in this big blood. Shut mirani, man ki dukani, oh nakre wali, nakra tera hai anmol. Ek khala khuwa kaat paega anmol. सूरत निराली, मन की तूफानी, ओ नखरे वाली, नखरा तेरा है अनमोल। ये काला कुआं काट पाएगा सच बोल, ये काला कुआं काट पाएगा सच बोल, ये काला कुआं काट पाएगा, ये काला ये काला ये काला काला काला, ये काला ये काला ये काला काला काला, ये काला ये काला ये काला काला काला, हे या काला कुआं മകനെ പൊന്മകനെ മുത്തായവനെ നിന്നും സൂര്യനും ചന്ദ്രനും നായവനെ കാലം കാത്ത് വച്ച രക്ഷകനെ സംഹാരകനെ ഞങ്ങൾ കണ്ണനായി വന്നവനെ ഭയമേ മാറിപ്പോ നീ അണ്ണൻ വന്നാൽ പിൻവിട്ടുന്നില്ല ഇരുട്ടിൽ സിറ്റി വാഴും രാജാവുക്ക് എല്ലാരും സുള്ള ഇവനെ മുഴുവാനായി എന്നും ജനത്തിരക്ക് കാലം എടുത്തു വച്ചാൽ സ്വർഗം പോലും മണ്ണപ്പേട് Give me some time to think. I'm in the bathroom looking at me. Facing the mirror is all I need. Wait until the Reaper takes my life. Never gonna get me out alive. I will live 1,000,000,000 lives. My patience is waning. Is this entertaining? My patience is waning. Is this entertaining? Everybody's hands up in the air and clap, clap, and clap, clap, clap.
मिर्ची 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 नजर तिरछी शक्ल फिरनी हरकत फिल्मी गर्ल यू फिल्मी तेरा भाई भी तो हार्ड है हर गली में स्टार है पूरा बवाल है शक्ल पे स्कार है दिल में से प्यार है कॉल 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 जरा कॉल पे कॉल वो लाइन पे ओ माय गॉड इस गर्मी में वही तो जिम्मेदार वो बंगाली गुजराती मिक्स है रिक्शा में निकली पर लेना तो रिस्क है ओ माय गॉड मिर्ची तिकी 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 मामला है रिस्की चांद का टुकड़ा है चेहरा पर बंद रखती प्यार की खिड़की हो मेरी मिर्ची तुमको ना मिस यू मिस तुमको मिसेस बनाना है तुम सिर्फ पेट के दाम दो मुझको किचन में डिशेस बनाना है नदी में बहुत से फिशेस है तुम फिश नहीं तो फिशिंग नहीं जाना है प्यार के मिशन पे आया था हार या जीत ये लड़का दीवाना है चलना तू बॉम्बे अम्मा से मिलाना है हाथ से खिलाना है चलना तू बॉम्बे और खाना बना के फिर चालू ना
वाजंते माय वाजले